Then we have to cancel. Yes. श्रीमती दिलाय रबो. झाले सोपले. Sir, Speaker sir, this is a very good demand which is brought up by my two colleagues regarding a separate women's police station in each taluka. हांव आमच्या ऑनरेबल CMांक इतलेंच मागूंक सोदता, each तालुका आतांच जायना जाल्यार नॉर्थाक एक आनी सावथाक एक पुणून वेगळ्याच्या वेगळ्यान करचें आनी रायट नाव इन ईच पुलीस स्टेशन एटलिस्ट एक खूब पुलीस स्टेशनांनी एक आहा पूण 2 लेडी PSI घालचे म्हणून मागणी. कित्याक एक ते लेडी PSI आसता ती खूब फावटी लिव्हेर वयता नाजाल्यार तेंचे विकली ऑफ आसता. सो बायलाची जी समस्या आहा ती लेडी ओन्ली कॅन अंडरस्टँड बेटर. सो लेडी वील बी एबल टू लॉज हर कंप्लेन्स बेटर टू द विमन PSI. थँक यू स्पीकर सर. श्री जीत अरुणकर. रिगार्डिंग वुमन पुलीस स्टेशन ते म्हाका दिसना पॉसिबल आहा की सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर सेपरेट एक पुलीस स्टेशन वुमन्स करचे. इम्पॉर्टंट एकूच हांगासर रिप्लायर दिला की वुमन डेस्क ह्यो सगळ्या पुलीस स्टेशन अवेलेबल आहा. म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आहा की वुमन डेस्क जो आहा जो SHO बसता त्याच्या सायडीक वुमन डेस्क आसता आनी महिलांचे खुबशे असे विशय असतात कंप्लेंट्स घेवन येता ते मेल पुलीस आहा त्याच्या फुड्यान सांगूंक शकना. सो एक रिक्वेस्ट आहा की तांकां एक सेपरेट कॅबीन वुमन डेस्क आहा तो एक कॅबिनूच सेपरेट तांकां मतलब तांकां आपले जे डिफिकल्टीज आहा ते महिला लेडी LPC आहा तेचे कडेन मांडूं शकतात. दुसरे सायबर सेल म्हाका दिसता सायबर सेल स्ट्रेंथनींग करपाची गरज आहा आनी सायबर सेलान आमकां वुमन्स सायबर सेल सेपरेटली जाय. कित्याक खुबशे अशे कंप्लेंट आसता मोबायलाचेर नाकाल्ले इन्सिडंट्स जातात आनी महिला जी आसता ती ओपनली थंय सांगूंक शकना. सो क्रायम सेल एक सेपरेट महिलां खातीर करचे. श्री रुद्र फर्नांडीस. स्पीकर सर, गोंयान एक प्रॉब्लम आहा. जेन्ना थोडे घोव टायड जाता आनी बायलांक आपल्या मारता आनी बायलां पयलीं कितें वता पयलीं शेजाऱ्यागेर धांवता आनी शेजाऱ्यागेर धांवले म्हणून घोवूय तेंच्या थिंगा शेजाऱ्यागेर वयता आनी शेजाऱ्यांक त्रास करता. थोडे घोव मातशे राफ आसता भितरूच आनीक तिंका सोयऱ्यांगेर पासून गेले जाल्यार तिंका सोयऱ्यांगेर वयता सोदपाक आनी पुलीस स्टेशनार गेले जाल्यार पुलीस कितें करतात ते घोवाक काडटा भितर उडयता आनी 1-2 दिसांनी सुट्टा आनी तो मागीर आनीक राग काडटा त्या बायलांचेर. ताका लागून मागीर तांकां सुट्टकूच पत्ती मारता त्या बायलांक. ताका लागून एक अशें सिट्युएशन जावंक जाय गोंयांत अशें ट्रिकी सिट्युएशन. ताका एक डेस्टिट्यूट होम जी थिंगासर बायलां पुलीस तशेंच एक दादले पुलीस आनीक केन्नाय कसली येयली जाल्यार एक थोडे दीस सिट्युएशन कंट्रोल जायसर तांकां थिंगासर दवरपाक एक CMान करचें आनी म्हाका 100% गॅरंटी आहा CM असल्या इशूआन चड इंट्रस्ट घालता. थँक्यू. मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, गोवा स्टेट इज 100% सेफ एंड सेक्युअर. ओके हे आणि बींग अ टुरिस्टीक डेस्टिनेशन आम्ही वेगवेगळे जे मेजर्स घेतले स्पीकर सर. आमचे जरी पणजेन एक वुमन पुलीस स्टेशन आसा आनी दुसरें मडगांवांत आसा. मडगांवांत ताजें म्हणलें की सगळे आमी रिफर करता आसत जाल्यार हांव चॅक करता. आमकां स्पीकर सर ह्युमन रिसोर्स चड क्रिएट करपाक जाय. फक्त आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट केलें म्हणून जावचें ना. आतां म्हणटा तशें जर वुमन पुलीस स्टेशन 12 तालुक्यांनी जर घालपाक गेली जाल्यार 12 वुमन पुलीस स्टेशन ही सेपरेटली इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करचो पडटलो परत आसा. तेज्या पेक्षा स्पीकर सर आयडिया तेंच्यांनी सांगला त्या प्रमाणे आमचो एक PSI आसात. आतां आमच्यो आनीक PSI ऑलरेडी लेडी PSI येता ट्रेन जावन. आमी नो डावट आमकां एखादी दुसरी केस आसतूय बी म्हणजे डील सारकी जावंक ना आसत किंवा तेंच्या बरोबर उलयता आसतना एखादें तेणी जर जितान एक विशय केलो SHOक तेकोन वुमन PSIचें सीट आसा. आमी हेजी सगळी काळजी घेता स्पीकर सर. आमच्या प्रत्येक पुलीस स्टेशनान वेगळे कडेन तांकां कॅबीन वेगळे कडेन तांकां चेंबर आनी थंयसर एडिशनल वुमन PSI वो ईच एंड एवरी वुमन पुलीस स्टेशनाचेर दिता. आनी शक्य जर आसत आमकां जाल्यार आमी 2-2 वुमन PSI ज्यो आसा पळय ह्योय दिवपाक मेळटा जाल्यार पळयता. लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल एडिशनल लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल ह्योय बी दिता. स्पीकर सर म्हाका खबर आहा वो 8 लाख म्हणजे 50% ऑफ द पॉप्युलेशन ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा 8 लाख ह्यो चलयो आसा बायलां आसा आनी हांची सगळी काळजी घेवपाक आनी त्याच बरोबर जे वुमन ट्युरिस्ट येता गोंयांत तांची काळजी घेवपा खातीर आमचे पुलीस डिपार्टमेंट जे आसा
हे अंत्योदय तत्वाचेरूच काम करता शेवटच्या मनशा पर्यंत हाजे आमी सगळ्यो सर्विसीस दिवपाचें काम करता तितूंतले पुलीस डिपार्टमेंटूय बी काम करता स्पीकर सर आमी त्यांनी म्हटलं त्या प्रमाणे बेटी बचाव आणि बेटी पढाव ह्या दोनूय सॅक्टरांत आमी 100% स्पीकर सर आमी काम करता हाच्या व्यतिरिक्त वुमन पुलीस स्टेशनाची क्रायम जी आसा पळय न्ही ही खूब मोठ्या प्रमाणात रजिस्टर्ड करून घेवपा खातीर आमी इजी करपाक म्हणजे एक तर डायरेक्ट आमचो नंबर आसात म्हणजे डायरेक्ट तेंच्यांनी जरी सांगत जाल्यार कन्सर्न वुमन PSI ताका कॉर्डिनेट करूं शकता आनी ताका आमच्या वुमन पुलीस स्टेशनाचेर आफोवन हाडून ताचे कडेन तेज्यो केसीस ज्यो आसा ह्यो रजिस्टर्ड करूंक शकता स्पीकर सर हाच्या व्यतिरिक्त सेपरेट फास्ट ट्रॅक कोर्ट हॅज ऑल्सो बीन सेट अप फॉर द स्पीडी ट्रायल ऑफ द क्रायम अगेन्स्ट द वुमन अँड चिल्ड्रन स्पीकर सर द चार्ज शीट इन this connection with the crime against women is invariably filed within the period of the 60 days. The Goa is the number 1 state in the country in filing the charge sheet within the 60 days in such cases. So considering the crime against women and that varies from the 7 to 8% and with the total reported crime and a woman police station at the taluka level तरी हेजी आयच्या घडी गरज ना but at both the district level ताजो आमी जशे पणजेंत आनी मडगांवांत आसात बट अजून एक सेपरेटली सपोज म्हापसान जर आमी विचार करपाचो आसत म्हणजे स्टेट लेवल आमी जरी पणजेंतले दवरले आसत जाल्यार म्हापसान वेगळे आनी मडगांवांतले आमी फूल फ्लेज वुमन पुलीस स्टेशन हाजो विचार आमी डेफिनेटली करता कन्सिडरींग द आतां ट्युरिस्ट जे वाडटा हाजो सगळ्याचो विचार कन्सिडर करून म्हापसा एक मडगांवान एक आनी पणजेंतले हेडक्वॉर्टर्स वुमन पुलीस स्टेशन आनी प्रत्येक तालुका लेवलाचे ज्या ज्या जाग्यार आमचे पुलीस स्टेशन आसा थंयसर वुमन PSI 100% वेळ पडटा जाल्यार 2 आनी एडिशनल पुलीस स्टाफ हे आमी दिता बाकीचे ती सगळीं जाणां वेल इक्विप्ड आसा फाटलेच फावटी तांकां सगळ्या जाणांक लॅपटॉप आनी बाकीचे सगळे इक्विपमेंट इवन दो आमी आमच्या स्पेशली विथ द वुमन PSI जी आसा तितक्याय जाणांक वेल इक्विप्ड म्हणजे क्रायमान त्यांनी म्हटलें आसत सुद्दां आसत जाल्यार आमकां तांकां पणजे क्रायमान येवपाची गरज ना तांच्यांनी आपल्या आसा त्याच पुलीस स्टेशनाचेर तेंची कसली कंप्लेन जी आसा ती त्याच पुलीस स्टेशनाचेर आमच्या वुमन PSI कडेन दिवची जेणे करून इफ ती ट्रान्सफर करपाक जाय आसत सायबर क्रायमा कडेन जाल्यार आमचे वुमन PSI आसा पळय न्ही तेच ती कंप्लेन जी आसा ती वुमन सायबर क्रायमा कडेन जी आसा ती ट्रान्सफर करूं शकता त्या खातीर म्हाका दिसता कन्सिडरींग दीस फॅक्ट म्हाका दिसता सर हे कॉलिंग एटेन्शनाचो आमी विचार करून आमी एडिशनली 2 हाजो एक म्हापसांतलो आमी विचार करता आनी तालुका लेवल PSIचो आमी विचार करता स्पीकर सर स्पीकर सर मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की सगळे पुलीस स्टेशनान लेडी PSI आसता फॉर एग्जाम्पल आतां फातोर्डाक लेडी PSI ना नंबर 2 तुमी कन्विक्शन रेट पळयल्या फॉर क्रायम अगेन्स्ट वुमन कन्विक्शन रेट सामकी लो आहा स्पीकर सर म्हळ्यार कितें ती क्रायम रॉंग काय कन्विक्शन कित्याक जायना सेकंड इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोड्यूस करप ते मुख्यमंत्र्याक दिसता कित्याक काय म्हणून तें इन्फ्रास्ट्रक्चर काल सुदीन ढवळीकार म्हणटालो आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर करतात फुडें खंय वता तें कांय ना फुडें लायन वचत ना इन्फ्रास्ट्रक्चर करून तयार दवरतात हें इन्फ्रास्ट्रक्चर करून दवरा कित्याक तुमचे ट्युरिस्ट आज आहा 6.5 लाख येतात ते तुमी चिंतलां की 30 लाख येतले म्हळ्यार 3 मिलियन जर ट्युरिस्ट येतले ना आतां येता 6.5 मिलियन मरे आतां येता 6.5 मिलियन तुमचे चिंतप आहा डबल ते सो डबल म्हळ्यार कितले जाले स्पीकर सर 65 lakhs into 2 म्हळ्यार 1 कोटी ट्युरिस्ट येतले तातूंतले 50% बायल्यो धर आयल्यो जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर तुका जाय पडटलोच स्पीकर सर सो म्हाका दिसता आतां तुमचे डबल इंजीन सरकार आहा सो वयल्या इंजिनाक मातशें दुखला की म्हणजे फंड दिया म्हणून थंय फंड खूब आसतलो बेटी बचाव बेटी पढाव हे ते खूब आहा सो इजी मेळटले ते पयशे सो पयशे असल्या कामाक जर हाडले आनी मोडले इव्हेंट्सांक न्ही असल्या कामाक मोडले जाल्यार बरें आनी म्हाका दिसता सगळे तोखेतले अशें केलें जाल्यार स्पीकर सर फातोर्डा पुलीस स्टेशनाचेर आमी लेडी PSI हांव बेगीनाच दिवपाक लायता कारण ट्रेनिंगांतल्यान येयसर आनी रावपाक लायना ताका बेगीनाच दिवपाक लायता स्पीकर सर कन्विक्शन रेट आहा पळय न्ही ताचेर आमचे हांव एक रिव्यू मिटींग जी आसा इट इज विथ ऑल हे तांचे कडेन घेवन कन्विक्शन रेट एक्चुली परत एकदां रिव्हेरीफाय करता स्पीकर सर आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर ज्या जाग्यार जाय तो सातत्यान आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करता गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान आमकां होम डिपार्टमेंटाक म्हणजे वेगवेगळे निर्भया फंड्स आसतलो सायबरा खातीर वेगळे फंड्स आसतले अशे वेगवेगळे फंड्स जे मेळटा ते सातत्यात फंड्स आमी स्टेटी खातीर डबल इंजीन सरकारा कडल्यानूच तरी हाडल्या मान्य करपाक जाय की डबल इंजीनच्या सरकार हाड म्हणटा हांव आनी मेळटले तुका
हे गोंयच्या खातीर म्हाका दिसता प्रधानमंत्र्याक बी खूब हें आहा की एटलिस्ट गोंय सारकें उरचें. आनी स्पिकर सर, मुख्यमंत्र्यांनी हेज गॉन वन स्टेप फॉरवर्ड. आतां कालचे आमी ते फादर बॉलमॅक्स तुका हांवें हें केलां, तुजें कौतूक केलां की एक स्टेप घेवप, असो घेवप की सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन एक सगळें पीस उरता. हें आतां कितें, हें बायलांक आमी सेफ दवरूंक सोदता. आनी एक क्रायम जाता तातूंत आमचें गोंयचें नांव पेड्यार जाता. तुवें पळयलां स्कारलेट किलिंग केस ओ एनीथींग दॅट हॅपन्स अब्रॉड. पूण फॉरेनर आसता ती सारकें ताचेर मागीर एक हें येता, एडवायजरी येता की गोंयांत वचूं नाका म्हणून. अशें जावंक जायना स्पिकर सर. आनी सेकंड एक हांव ओगीच तुका पॉयंट आवट करूंक सोदतां, ह्युमन ट्रॅफिकिंगाक म्हाका एक कॉन्सूल जनरल मेळिल्लो एक व्हडल्या देशाचो, प्रेझेंटली आतां आसा तो म्हाका सांगतालो की गोवा इज ऑन द रडार फॉर ह्युमन ट्रॅफिकिंग स्पिकर सर. सो आतां हांवें म्हणलें नो नो इट्स नॉट लायक दॅट म्हणून. तो म्हणलो नो इट इज. सो स्पिकर सर म्हाका दिसता की अशें जर आमकां आमी रडाराचेर बी आसा, हें तुका एज होम मिनिस्टर यू वील बी एबल टू अंडरस्टँड दीस. आसा जाल्यार इट इज अ व्हेरी सिरियस कंडिशन. हांवें एक केस हाडिल्ली तांचे म्हऱ्यांत, ह्युमन ट्रॅफिकिंगान इनवॉल्ड आशिल्ली बायल एक, हांगा कब्जा करून जमनी घेवन आहा. सो असले लोक आहा म्हणजे दॅट मीन्स दे आर कम इन टू गोवा थिंकींग गोवा इज अ सॉफ्ट स्टेट. सो डोंट गिव दॅट इमेज ऑफ गोवा दॅट गोवा इज अ सॉफ्ट स्टेट. आमी हातून गव्हर्न सॉलीड करतले आनी बायलांक आमी प्रोटेक्शन दितले म्हणून. सेकंड स्पिकर सर, सायबर क्रायम जी आहा ती डिफंक्ट जाल्ली आहा. सायबर क्रायमान हांवें केस केल्या, म्हगेलें फेसबूक प्रोफायल एवरी नाव एंड देन इट इज गेटिंग हॅक्ड. कांयच जायना स्पिकर सर. सायबर क्रायम मेक इट फुल्ली इक्विप्ड. म्हाका दिसता सारकें आंतीक आहा सायबर क्रायम अशें दिसपाक लागलां. सो मातशें करा तें. तुमचे कडेन थोडे पुलीस आहा ते चीफ मिनिस्टरा भशेन जाल्ले आहा, परते ट्विटराचेर येता, हाजेर येता, ताचेर येता. तांकां मातशें सांग काम करा म्हणून. ते आपूण इलेक्शनाक राविल्ले भशेन दिसता. खंय वता ते दिसाक दोन दोन हे ट्वीट करतात आनी कितें करतात. अरे आमचेर पयलीं सायबर क्रायम आमच्या इलेक्शना टायमार हॅक केल्लो अकावंट अजून सारको जायना. आतां हांगा उलयता थंय कोण तरी येतलो कलेक्ट मनी फॉर विजय सरदेसाय आस्किंग मनी. अरे कितें स्पिकर सर, हें लज दिसता सांगपाक की आमचें हें सारकें चलना म्हणून. ती सायबर क्रायम सारकी कर, कित्याक चड करून बायलांक त्रास ताजो जाता. स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टर ट्विटराचेर आसप गरजेचें आसा स्टेटीच्या नुसार. चीफ मिनिस्टर जितको सोशल मिडियाचेर आसतलो पळय न्ही तूं आसूं रे, पुलिसूय जाले आतां. पुलीस जाले, हांव नांव घेवंक सोदना, थोडे पुलीस बरे आसत ते, पूण ते इतले तुजे परत चड जाल्या. आनी सिंगम म्हणटात कोण आपल्याक, आनी कोण म्हणटात, आनी चड स्पिकर सर सगळेच सोशल मिडियाचेर स्पीकर सर, हिरो जाल्या पिक्चराचे. बरें काम करता पळय न्ही ते सोशल मिडियाचेर, इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर, इलेक्ट्रॉनीक टीव्ही चॅनलाचेर आमचे पुलीस बरें काम करता. कोण सिंगम म्हणूं जाल्यार आनी कितें म्हणूं, पण बरें काम करता पळय न्ही. सिंगम ना चिविंगम जायत, पूण इश्यू सादो. फायनली कितें आहा स्पिकर सर, चड शो मारपाची गरज ना, हें काम तांचें. येस स्पीकर सर, दिलें आसा. स्पीकर सर, हे आमचे बाकीचे प्रेस मिडिया भाव जे वयर बसल्या पळय न्ही ते प्रसिद्धी दिता बरें काम केल्या उपरांत. हांव म्हणटा तें तेणी दुसरो जो सांगलो ह्युमन ट्रॅफिकिंगाचो विशय, गोवा बींग तो म्हणटा तशें हॉटस्पॉटाचेर ना. एक गजाल खरी आसा, बींग अ टुरिस्टीक स्टेट, की लोक बींग अ टुरिस्ट म्हणून गोंयांत येता. बट त्याच बरोबर फाटल्या दिसांनी एक रिसंटली वर्कशॉप जालो गोंयानूच, आनी गोंयांत अर्ज नांवाची संस्था, ही अर्ज ओनली, अर्ज नांवाची संस्था गोंयांत खूब बरें काम करता. आनी ह्या ह्युमन ट्रॅफिका खातीर म्हणजे सगळ्या तरेन ऑल इंडिया लेवल इट इज न्ही, इंटरनॅशनल बाकीच्या स्टेटींनी सुद्दां, इंटरनॅशनल कंट्रीनी सुद्दां बाकीच्या जे जाता ते क्रॅकडावन कशें करपाचें हाजेर काम जॉयंटली वीथ अलॉंग वीथ द NGO आनी नॅशनल लेवलाचो वर्कशॉप्स हांगासर ऑर्गनायज केल्लो. आनी त्या खातीर ते क्रॅकडावन कशें करपाचें, तेज्यो स्ट्रॅटजीज कितें हाजें प्लॅनिंग सुद्दां करता. आनी कंपॅरिजन वीथ द अदर स्टेट्स ह्या बाबतींत गोवाचें काम जें आसा हें खूब बऱ्या पद्दतीन आसा. सायबर क्रायम स्पीकर सर, आमी रिसेंटली न्यू लॅब एस्टाब्लीश केला आनी म्हाका खात्री आसा की नवीन टॅक्नॉलॉजी आसा ती सायबर क्रायमान आमी वापरता. आनी इट इज वेन सब्जेक्ट रिलेटेड टू द वुमन, खंयच्याच बाबतींत हांव एक सांगपाक सोदता आमच्या भयणी खातीर, आमच्या आई खातीर, की कशाच पद्दतीचो क्रायम जो आसा हो आमी थारो दिवचे ना गोंयांत. आनी तांच्यांनी ना हरकत की मात खंयसरी म्हणजे खंयसरूच आमचे पुलीस कॉपरेट करतात, बट बिंदासपणे वचून आपली कंप्लेन जी आसा ही पुलीस स्टेशनाचेर दिवची, वॉट्सॅपाचेर दिवची, किंवा इवन दो आमी पळयता की भुरग्यांच्या बाबतींत सुद्दां
जे कोण अशा पद्दतीत त्रास करता आसत जाल्यार तेंच्यांनी डायरेक्ट WhatsApp नंबर जो जर घेतला हांवें किंवा फोन कॉल करून सांगचें. आमचे 10 ते 15 मिनटाच्या भितर पुलीस सातत्यान थंयसर आसतले. पिंक फोर्स आमचो कोस्टल बेल्टात काम करता तो टुरिस्ट जे वुमन टुरिस्ट जे येवपाचे आसा तांची काळजी घेवपा खातीर ते आसा. आमी स्पिकर सर आमी थोड्या दिसाच्या भितर आजुनूय बी न्यू टॅक्नोलॉजी जी आसा ही आमच्या होम डिपार्टमेंटांतल्यान हाडटा जेणे करून व्हेरिफिकेशन जे आसा हे येयल्लो टुरिस्ट आनी त्याच्या खातीर ताका सेक्युरिटी कशी दिवची हाजेर स्पिकर सर आमी काम करता. येस ऑनरेबल स्पीकर CMन सांगला आमचे बेगीन चार्जशीट फायल करतात इन्व्हेस्टिगेशन बट देर इज वन थिंग आमचे कायद्यान आसा justice delayed is justice denied but same time the other side is justice hurried is justice buried. हांव कित्याक म्हणटा इन्व्हेस्टिगेटीव स्किल्स मस्ट बी ऑल्सो कॉम्प्लिमेंटेड विथ पुलिसींग. कित्याक एक याद आसतलो तुमकां वास्को डबल मर्डर जाल्ली. इट वॉज द फास्टस्ट इन्व्हेस्टिगेशन फास्टस्ट चार्जशीट एंड फास्टस्ट ट्रायल. हायकोर्टान गेले तेन्ना म्हाका आपयल्लें टू appear as amicus curiae to assist the court. Kityaq the advocate could not argue. The judges called me. I argued the case and got her acquitted. It is why I am saying is I could see everything on the record. On paper it was okay, but if you can do this investigative to make it foolproof, I think you all should sit down and do a brainstorming with these good officers. Tode office dekho munta sodam kita munta good officers are in cold storage because bring them and ask them to assist and I think you will get a good conviction rate. स्पीकर सर एकूच ओगे याद करपाक हांव आय ऑल्सो डोंट बिलीव बट दीस इज वॉट इट सेज नॅशनल क्रायम रिकॉर्ड्स ब्युरो म्हणून आहा NCRB 2022चे जर फिगर्स पळयले गोवा इज टॉपिंग द लिस्ट पर लॅक इन ह्युमन ट्रॅफिकिंग. गोवा इज टॉपिंग द लिस्ट. अनफॉर्च्युनेट. आय एम नॉट चार्जिंग दॅट यू आर बिहाइंड इट पूण कितें दीस इज द फिगर. बिकॉज सर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हटला की सायबर सेल जो आहा ते लोकल पुलीस स्टेशनार महिला वुमन्स डेस्काचेर वचून कंप्लेंट आनी ते ट्रान्सफर जाता. इतलीच रिक्वेस्ट आहा की वुमन्स सायबर सेल एक सेपरेट थंय करचें कित्याक थंय स्टाफ तुजो लेडीज स्टाफ आहा तो खूब कमी आहा. सो तो एक सायबर सेल वुमना खातीर सेपरेटली एक करचो जे ट्रान्सफर जातले पुलीस स्टेशना वयल्यान तेचे कडेन. स्पीकर सर दोन गजाली इन्व्हेस्टिगेशन जे आहा पळय न्ही त्याच्या खातीर आमी सेपरेटली वर्कशॉप ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन्स ही आमच्या इन्व्हेस्टिगेशन जे टीम्स हाय लेवल्स म्हणजे PI PSI लेवल्स अदर्स हांच्या खातीर आमी वर्कशॉप्स डेफिनेटली टायम टू टायम आमी ऑर्गनायज करतात बट सेपरेटली वीथ आमचे प्रोसिक्युशन्स जे आसा पळय न्ही तांच्याय बरोबर मेळून हे आमी ऑर्गनायज करता. येस सर स्पीकर सर आमी तांकांय इनवायट करता. ही इज ऑल्सो एक्सपर्ट इन दॅट वन ऑफ द टॉपीक दिवपा खातीर. हांव फक्त एकूच आत्ता जो बाब विजय सरदेसायानी विशय केला पळय न्ही जाता कितें नॅशनली आनी इंटरनॅशनली ते हांगासर जे ते टुरिजमा खातीर ते हांगासर येतात आनी तेच्यो केसीस हांगा रजिस्टर्ड जाता. दॅट्स वाय दॅट रेट इज हायर. अदरवायज म्हणजे खंयचेय सपोज फॉर एक्झाम्पल हांव खंयच्या स्टेटीचें नांव घेवपाक सोदिना त्या स्टेटींतल्यान जर ताका हांगा हाडलें गेलें जाल्यार तेजी केस हांगा रजिस्टर्ड जाता इन्स्टेड ऑफ त्या स्टेटींत जावच्या ऐवजी. म्हणून तो आमचो रेट नंबर जो आसा पळय न्ही तो वयर गेल्लो आसा स्पीकर सर. दॅट इज वाय. येस चर्चा हांगा थांबुया फुडें वचुया. आमी आतां आजच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रीत घेवया. कृषी मंत्र्यान मागणी क्रमांक 64 69 70 सभागृहांत मुखार मांडच्यो. Speaker, sir, on the recommendation of the Governor, I beg to move the demand number 64, 69 and 70 listed for today's to the vote of the House. मागण्यो सभागृहा मुखार आसात. वळेरी क्रमांक 14 अ ब क ड ई आनी फत दिल्ल्या संबंधीत मागण्यांत सर्वश्री विरोधी पक्ष नेते युरी आलेमांव, आमदार श्री एल्टन डिकोस्टा, श्री वेन्झी वेगस, क्रूज सिल्वा, विरेश बोरकर, श्री विजय सरदेसाय, श्री कार्लोस फेरेरा आणि आपल्यो कपास सुदीर मांडच्यो. Speaker sir, I move cut motions to the demands listed for today as per list number 14. Speaker sir, I move cut motions to demands listed as per list number 14B. Speaker sir, I move cut motions to demand listed today as per list number 14A. Yes. Honorable Speaker, Press the button. I move cut motion. Honorable Speaker, I move cut motions to demands listed for today as per list number 14F. Speaker sir, I move cut motions to demand listed for today as per list number 14D.
Chris Silva. Speaker, sir, I move cut motion to demands listed for today as per list number 14C. Sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 14E. Yes. कपात सुचने सभागृह मुखार आसात. विरोधी पक्ष नेते कोण उलयता? आज मातशें बेगीन करुया. डिनराक बी वचपाक जाय आमच्या कोण एक 1.5 an hour. Ruling side. You're starting? Ruling side. काम टॉप. Just 45 minutes. तुका जाय त्या भशेन घरावत म्हणल्यार आतां वता तूं सांगता त्या भशेन. Carlos Herrera. सर एकूच मिनिट करेक्शन करपाक सोदता विजय बाब. इंडियन स्पीकर सर एकूच मिनिट म्हाका परमिशन दिवचें करेक्शन करपाक. इंडियन स्टेट्स रँकींग बाय द इन्सिडन्स ऑफ द ह्युमन ट्रॅफिकिंग तो म्हणटालो पळय न्ही तुवें विकिपिडियांतल्यान काडला आसतलें. एक्चुअल रेटा जर काडीत वी आर 0.49. ह्या आतां कितें विकिपिडियांतल्यान काडला आसतलें तुवें हांवें चॅक केलें. करेक्ट करपा जाय तांकां. ते जे व्हिडिओ ट्विटर मारता तांकां सांग ते कर म्हणून करेक्ट करा. कोण घेता? वेन्झी वेगस. Sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, I would like to go with demand number 64, where agriculture is concerned, Speaker sir. Speaker sir, कृषी कार्ड होल्डर्स आहा आणि कृषी कार्ड होल्डर्सांक स्कीम आहा, पूण ते स्किमीचे पयशे तेमी घेयले म्हणटरी मागीर तांकां मेळटाय. म्हाका दिसता स्पीकर सर हें सगळ्यांगेलो डिमांड. आज आमी फार्मींग जरी तरी प्रमोट करपाक सोदताय जाल्यार फार्मरां कडेन सीड मनी खंयचे आसतलो ते आपल्यागे बोर्सांत जर तर पयशे घालून घेतले सामान आनी मागीर तुमी रियम्बर्स करतले, दॅट वे फार्मींग वील नेवर गेट प्रमोटेड. Because then farmers are not going to continue, new farmers are not going to come. We have to find a way that on the spot you have to get that subsidy. जे कित सामान घेता वेंडरा कडेन ऑन द स्पॉट जावपा जाय. सामान घेवन मागीर तुका सबसिडी मेळटली. दॅट सिस्टम आय थिंक ओनली आवर ऑनरेबल मिनिस्टर इज एबल टू स्टॉप दिस सिस्टम. अँड इट वील ओनली हॅपन विथ दिस मिनिस्टर बिकॉज ही इज व्हेरी सिनियर ओवर हियर अँड ही वील नो हाऊ टू नेविगेट अँड हाऊ टू गेट दिस डन. सो ऑन द स्पॉट स्किम्स मेळपाच्यो म्हाका सदां हें करपाक गरज आहा. स्पीकर सर, there is a need to increase the budget. जे budget आहा आमगेलें under the budget heads for fencing, pump house, weed cutter, borewell, हे जे budget heads आहा हे वाडोवपाची गरज आहा. बिकॉज हे बारीक बारीक वस्तू वाड्यांनी हेजी गरज चड आहा. फेन्सिंग करपाक गरज चड आहा आनी सगळे जरी तरी कॉन्स्टिट्युएन्सी चोयतलो जाल्यार मागीर ते बजेट तुगेले पास जायना बिकॉज यू डू नॉट हॅव मनी इन दॅट बजेट हेड. सो स्पेसिफिकली हांवें सोदून काडले for fencing, pump houses, weed cutter. So maksada, these are the main things. And borewell, borela, but borewell is your decision whether you have to grant it or no. But these are the major components where you have to increase the budget. I would say you even double the budget if you can, because that will only help people to go in for this kind of amounts. So sir, one's very specific. He is Pradhan Mantri ek yojana. तेजेर son 6,000 rupees मेळटाले. ठीक आहे सर, हांव ताजेर सांगता. हांव पयलीं तो सांगता 6,000 रुपीज तांकां मेळटाले पळय न्ही तेंच्यांनी परत करपाची गरज ना. आज आमी कॅबिनेट डिसिजन घेतलें 4.5 कोटी रुपया तांचे जे आसा पळय न्ही स्टेट गव्हर्मेंट इज पेईंग टू द सेंटर. ते आतां तुज्या शेतकऱ्यांक कोणाकूच फारीक करूं नाका म्हणून सांग. ओके, सो व्हेरी गुड. आय थिंक दीस इज अ गुड थिंग. सगळे शेतकारांक म्हाका दिसता आयज दिसाक एक बरी उमेदीची खबर दॅट दे डोंट मुगे बड्डे आसा सो दे डोंट हॅव टू पे. तेमी दे डोंट हॅव टू पे दॅट 6,000. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीतुले 4 जाणांनी हारी केलो आहा 22,000 एन ऑल. सो दे वील गेट बॅक दॅट अमाउंट. करेक्ट. कॉन्टॅक्ट करता. सो दे वील गेट बॅक दॅट अमाउंट. 22,000 पे केल्ले 3 वर्सां 4 वर्सां पयशे. सो दे वील गेट दॅट अमाउंट बॅक. ओके, ZDO कॉन्टॅक्ट करून सांगलो दे वील गेट बॅक दॅट अमाउंट. व्हेरी नायस. नेक्स्ट इज स्पीकर सर, ऑर्गॅनीक फार्मींग आमी म्हणटा सगळे म्हणटा, बट तेजें प्रमोशन करपाक जो बजेट आहा तेजें प्रमोशन करपाची जी सीड मनी आहा दॅट इज नॉट हॅपनिंग. आय थिंक ऑर्गॅनीक फार्मींग शूड बी इंट्रोड्यूस्ड एट अ स्कूल लेवल. इफ यू कॅन इंट्रोड्यूस, टॉक टू द एड्युकेशन डिपार्टमेंट. As a minister, you have got so much of experience. Talk to the education department and integrate organic farming into education and try to bring it from school level. Now new NEP is coming. It is the best chance for you to integrate it, and this is the best chance you will see in the next 5 to 10 years. The generation येवपाचें आहा ते ऑर्गॅनिक फार्मिंगात मोठ्या प्रमाणात वयतले आनी सगळे तुजी तोखणाय करतले बिकॉज यू आर द पायनियर हू हॅज पुट इट इन टू एड्युकेशन बुक्स दॅट ऑर्गॅनिक फार्मिंग हॅज स्टार्टेड.
So I think this is a demand that if you could consider and take it into action. Latest farming technologies are Speaker sir, सद्दां आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं गोंयभर पळयता, it is always an issue. आमको रे ट्रॅक्टर सारके ना, आमको रे प्लाविंग मशीन्स ना, आमको मागीर हार्वेस्टर ना, टायम टू टायम त्यो वस्तू मेळना. आनी जे डिपार्टमेंटाको आहा, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाको जे आहा, ते चोवपाक गेले जाल्यार इट इज नेवर इनफ, ते पावना. आनी मागीर प्रायवेट आमी हाडची पडटा, प्रायवेट हाडून कोण कारवारसून हाडटा, दुसरे स्टेटीसून हाडटा, बिकॉज इट इज चिपर. I think you need to even triple the number of equipments that are there in each base जे आहा तुगेलो, each taluka wise you have to double and triple these equipments, and you have to go for new technologies. I think it is time that we have to invest in drone. आमी वचोन कितें हाडपा जाय? You have to buy drones. You have to buy drones for the taluka wise. I think this is the time for you to invest in drones. एक taluka 4 ना 5 drone तुम्ही घेऊन, I think our Don Bosco's is already manufacturing drones over there at the fire at Fatorda. So तेमकोडे तुम्ही order place करची आनी तेमकोडे सगळे तालुका wise drone घेवचे. So they are easily available same way how the other harvesters are available. Speaker sir, बांदाक लागून I have already put my demand. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक आखी न्हूय आहा आनी भरपूरशे बांद आहा ते न्हूय तेकोन आनी ते डॅमेज जाल्या. दे आर ऑल नोटिफाईड बांद्स. I would want some at least assurance that मुगेले थोडे बांद पूण एक नाजाल्यार 2 किलोमीटर पूण बांद सँक्शन करून दिवचे in this budget if you can, so that those bands can be repaired. Speaker sir, I would like to go for demand number 69, handicraft, textile and coil. Speaker sir, handicraft आमी म्हणता, but how are we integrating this handicraft? I think somewhere we have to find a way, because handicraft आनी आमगेले जे self help groups आहा तेंक सगळ्यांक आमी इंटिग्रेट कितें करून करपा जाय. बिकॉज इफ वी आर एबल टू डू दीस, देन वी आर एबल टू प्रोमोट हँडीक्राफ्ट इन अ बीग वे. आतां आमकोडे मोपा एअरपोर्टूय आहा, आमकोडे टुरिस्ट कावंटर्स आहाय ऑल ओवर गोवा. हे हँडीक्राफ्टाचें शॉप आमी सगळे टुरिस्ट कावंटरांचेर घालपा जाय. सगळे आमगे एअरपोर्ट, दोनी एअरपोर्टाचेर तेंका कावंटर दिवपाचो. दिस इज द ओनली वे वी आर एबल टू प्रोमोट हँडीक्राफ्ट्स. वी हॅव टू ट्राय अँड टेक हँडीक्राफ्ट्स टू दी अदर स्टेट्स, सो देन वी गेट डिमांड्स. सो आय थिंक another way of promoting handicrafts is we have to put a one-stop location where people will make Goan handicrafts and the government can buy those handicrafts, and then the government will sell it and at the tourism promotion center. So this is the way I think we should be able to promote the handicrafts. Speaker sir, I have already spoken about the stalls. About Goan artists जे हे handicraft करता, they are dying off because आमगे support ना. There are various kind of handicrafts. आमगेलो एकलो म्युझियम आहा वारक्यां, सो तो कास्ताचे हँडीक्राफ्ट करता. ही हॅव अ सेपरेट आर्ट. तेगे जे क्राफ्ट आहा, आर्ट आहा, ही कर्विंग करता तो. सो इट इज एन आर्ट वॉट इज देर, बट हीज आर्ट इज नॉट बीन टॉट टू अदर्स. आनी दुसरी भुरग्यांक शिकोवन तोजे असले हँडीक्राफ्ट आर्टिस्ट जनरेट करिना. सो आय थिंक इट इज इम्पॉर्टंट दॅट वी आयडेंटिफाय हँडीक्राफ्ट आर्टिस्ट ऑल ओवर गोवा जे आहा, तेमकां घेवन आमी म्हाका सदां आनी भुरग्यांक ट्रेन करूंक जाय. We need to invite and train them, and need to give them a launching platform, Shinkli Mutri, how they will launch these products. From this, I would like to finally specify about our Kunbi ji amgeli sadi ji asa and the material ja. I think we need to meticulously work on figures. Murche X number of kgs or tons of sarees are going to be produced in Goa, and they are going to be sold, which means we need to look for a ready-made market. I personally have seen that Europe has a big demand. I see Far East has a big demand for this. I have got friends in my shipping circle, and when I gifted them one Kunbi sari to their family, I saw the way they liked it and the way they prepared things. मुझे आमिंग साडी म्हूण चिंतताय, पूण कोण कॅप केले तेजें, कोण आनी कितें केलें, कोण स्कार्फ केलो त्या लुगटाचें. So it was like various fashions चोयलें. So I see there is a big demand. It is just that how we have to tap this market, and if we get the right contacts in various Far East or Europe, then I think these sarees will be able to export in a big way, and then our this handicraft as well as this textile can be lifted up. This was with demand number 69. Demand number 70, civil supplies.
Speaker sir, I think everyone is going to speak about the quality of ration. There is no good quality of ration. I would also put on the house that, Speaker sir, fortified rice ilya, mix kelya. I think it is each one's right to decide whether I should buy rice with mixed fortified rice or no. Maka हक आसपाचो की म्हाका तो तांदळाचो साकान fortified रायस आहलो तो जायो नाका. बट हे ऑप्शन ना आज रेशन शॉपाचे सगळो रायस आहा तो fortified रायस घालून मिक्स आहा. सो यू आर बाउंड टू बाय दॅट ते रेशनाचे आहा. सो म्हाका दिसता दिस इज नॉट करेक्ट. यू नीड टू हॅव अ चॉयस वेर fortified रायस एज वेल एज द अदर रायस. कित्याक fortified रायसांचे आयरन आसता. दॅट आयरन इज नॉट गूड स्पेशली फॉर मेन. आमकां दादल्यांक तें बोकून बरें न्हू. सो कोणी आयरना टॅबलेट बी घेता आनी तो वयल्यान ते fortified रायस तूं खावपा लागलो नाका आसता. इट कूड क्रिएट दीस फॉर द मेन. सो आय थिंक वी नीड टू बी केअरफूल ऑन दॅट. रेशन शॉप्साचे म्हाका दिसता वी नीड टू फायंड अ मेकॅनिझम वेर द स्टोरेज इज देर एंड द रेशन शॉप्स आर देर. की ताजी स्टोरेज गुदांव आहा. हांव कोर्ताली जो गुदांव आहा ते गुदांवां गेल्लो आनी आयज चोयल्लें की तेमगे जे स्टोरेज सिस्टम आहा तो सारको ना. They need to have a better facility over there. You need to find a way how you are going to make sure that that storage at Kortalim and other places dampiness येना जावपाक. कित्याक थिंग dampiness येता, थिंग पारवे येता आनी पारवे येवन you can see that what is happening over there, and that is one of the major reasons why you will find this rice going bad. So I think godowns before dispatching to the fair price shops, Speaker sir, needs to be checked, and there has to be digitalization involved when they are dispatching from the godown till the human interference should be mitigated. So human interference aspa shiripana, let's put up a digital app or something so that we can make it moving ahead. Saying that, I would like to close my demands. Thank you. Sir Michael Obo. Speaker sir, I rise to support the demands listed in today's order. Speaker sir, speaking on agriculture, Minister is well experienced person in this August House. Soglan, one of the oldest person, where he knows everything. He worked as Chief Minister of the state, and he knows that the backbone of Goa's economy once upon a time was agriculture and mining. Tourism magir start zala. Speaker sir, revival of agriculture is what we have to speak today. How we are going to revive this old ट्रेडिशनल फार्मींग आमचे गोंयान जे इतली वर्सां आमचे लोक रोयताले तेणी बंद कित्याक केलें. रिवायवल कशें स्टार्ट करप, म्हणजे परतून आतां कशें चालू करप. जेनरेशन्स गेली 2 जेनरेशनां गेली, आतां आमी 3rd जेनरेशनान पावला. म्हणजे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस गोंयान कमी जायत येयल्लें आहा. वेदर इट इज रायस, वेदर इट इज वेजिटेबल्स, वेदर इट इज फ्रूट बेरिंग, you talk about hybrid vegetables, nothing. म्हणजे हे सगळें लेस जायत येयल्लें आनी आमी वी आर डिपेंडींग ऑन रेडीमेड. आनी त्या सॅक्टरान तुजो तो दुसरो डिपार्टमेंट जो आहा पेमेंट शेप हे करता तो म्हणजे चेअरमॅन, तो डिपार्टमेंट हाडीत आहा. हांव म्हणना हाडचें ना म्हणून, कित्याक ना म्हणून हाडटा. आवटसायड द स्टेटांतले वेजिटेबल फ्रुट्स आहा तितल्यो वस्तू भायरसून हाडटाना आमी आमच्या लोकांक दिता. तेजी क्वॉलिटी टेस्टींग हांव म्हणना हीच करपाची, म्हणजे गोंयान येता तितली करपाची गरज आहा. जी वेजिटेबल्स येता तांकां फ्रेश उरच्यो म्हणून स्प्रिंकलर मारता तांकां. वेरियस टायप्स ऑफ पेस्टिसायड्स, म्हणजे ओकोत मारप म्हणटा आमी, इन कोंकणी ताका ओकोत मारप म्हणटा. केळी बुडयता हितून ते स्पेशल रायपनींग ऑफ द दीस व्हडले जार्स रेडी आहा ती सगळ्यांक कडेन आहा ते सगळे याड्यांनी आहा ती घातली दुसऱ्या दिसा पिकली. म्हणजे आमी आतां गोंयकारांनी हें खावपाचें हेजेर एक प्रश्न आहा. आनी तुजे कडेन एक मोठी चॅलेंज आहा की तूं रिवायव करतलो एग्रीकल्चर काय हें अशेंच उरतलें फुडें. आमी फ्रुट्स लायतले, फ्रूट बेरिंग ट्रीज लायतले, बनाना ट्रीज लायतले, काय आमी ते सगळे भाशेची भाजी जी गोंया भायली येता. एक टायमार जे आमी भाजी रोयताले ती गोंया भायली भाजी आहा ती बाजारांत थिंगाच उरताली. म्हाका उगडास हांव धाकटुलो आसलो पळय तेन्ना की गोंयान सगळी आमची ऑल आवर लेडीज आनी इन्क्लुडींग द हजबंड्स यूज टू हेल्प देम इन द पोरसूंग.
शेतान पोरसू आहले, घराचे हितून कंपाउंडान पोरसू आहले, सगळ्याक पोरसू. मिरसांगो आमी बाजारांतले केन्ना हाडीत नासले. आयज मिरसांगूय जाय तुका, लिंबूय जाय, सगळे वस्तू बाजारांतले हाडटा. हे सगळे रेडीमेड, सगळ्याक वखद मारलेले आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेचेर आख्खी स्टडी करपाची गरज आहा की वॉट इज द एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस ऑफ vegetables which you are growing in the state of Goa, what is the quantity you are importing from other states of India, and what is the demand. म्हणजे आता डिमांड जो आमचो एक्स्ट्रा वाडला तो आमचो ट्युरिजम डिमांड. ट्युरिस्ट जे येता, आतां जे भुरग्यांक जे आयज हिंगासर सभागृहान कितले भुरगीं दिसता तेंकां तूं एग्रीकल्चरा कडेन कसो व्हरतलो? हाव आर यू गोइंग टू टेक? आतां आमी एग्रीकल्चर कॉलेजीचें उलयलां, चीफ मिनिस्टरान प्रपोज केला आनी सुरवातूय जाल्ली आहा. एग्रीकल्चर कॉलेज एकूच, पूण फ्यू स्टुडंट्स हॅव ऑप्टेड. म्हणजे खूब कमी भुरगीं आहा जी एग्रीकल्चर कॉलेजीन वचून डिग्री घेता. विजय चड म्हायती दितलो तुका, कित्याक ही इज अ एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट तो. पूण हांव कितें म्हणूंक सोदता तुका सिंपल लँग्वेजीन, ह्या भुरग्यांक तेंची पायमायची शामायची शेतां आहा जी पडींग आहा, जी कोणूच लायना. हांव तुका म्हाजोच एग्जाम्पल दिता. म्हाजी शामाय शेत लायताली, म्हाजी माय शेत लायताली. आमी लावंक ना कितलीं वर्सां? आमी लावंक ना एटलिस्ट 20 years. आमी मागीर लायला, आतां स्टार्ट केलें. गेली 7 वर्सां जालीं आमी आमचें शेत ओन लायता. आमच्या घरान ओन रायस जो आहा तो आमचे घरचो रायस आमी खाता. सो हांवें कित्याक केलें? बिकॉज वी सॉ दॅट ऑल दीस रायस एंड ऑल एवरीथींग वीच इज कमींग हियर in the state of Goa, it is not very safe. Not very safe. हे खूब फाटी प्रूवूय जाल्लें आहा नॉट व्हेरी सेफ म्हणून. नंबर ऑफ कॅन्सर केसीस इन्क्रिजींग इन द स्टेट ऑफ गोवा एंड ऑल्सो इन इंडिया. हेचेरूय स्टडी जावपाची गरज आहा. स्पीकर सर, मिनिस्टराक बरी मोठी चॅलेंज आहा की हे जे एग्रीकल्चर आमी म्हणटा, भात जे आमी म्हणटा, तेचेर वेरियस प्रॉब्लम्स आहा. जे आमचे ट्रॅक्टर अवेलेबिलिटी, हांव म्हणना तुमचे कडेन ट्रॅक्टर ना, बट लोक जेन्ना शेत लायता तेंचे कडेन ट्रॅक्टर बूक करता ते मेळना तांकां. पंचायतीक तुमी ट्रॅक्टर दिया, हो म्हाजो पयलो डिमांड. जे गरीब पंचायती आहा, रुरल गोवान पंचायती आहा, आमचे बाब पेमेंट शेटाचे गांवान आसूं आनी बाकीचे कोण हिंगासर आहा जे रुरल गोवा रावतात, तेंचे गांवान तुमी ट्रॅक्टर दिया न्हू, फ्री ट्रॅक्टर दिया. डिपार्टमेंट शूड प्रोवायड टू द पंचायत. आनी पंचायतीक सांगपाची गरज आहा की तुमी नॉमिनल चार्ज करा, भरपूर नॉमिनल, सारके इतले बारीक, खाली डिझलाचे पयशे चार्ज करा आनी शेतां तांकां ओपोन दिया. तेचे भायर जे हार्वेस्टिंगार तुमी 50% सबसिडी दिता, ती तुमी एटलिस्ट 90% सबसिडी करपाची गरज आहा. हांव 100 म्हणना, 90, 10% तांकां फारीक करून. कित्याक स्टार्ट करपाक एग्रीकल्चर जो जर तूं म्हणटा, लोकांनी शेतां लावची, लोकांनी आपले ओन भात तयार करून आपले ओन रायस जेवचे, आदी जे जेयताले जाल्यार तुवें हें करचें पडटलें. स्पीकर सर, जो लेबर कॉस्ट आहा तो खूब म्हारग जाला. जो तर आमी मॅकनायज फार्मींग म्हणटा, ट्रॅक्टर म्हणटा, आनी आमी जो तर हार्वेस्टिंग मशीन म्हणटा, आनी जे रोंपे लायता पळय ते मशीन म्हणटा, जाल्यार तुवें सबसिडी एक्स्ट्रा दिवची पडटली. दिता तुमी सबसिडी, हांव ना म्हणना, बट यू वील हॅव टू गीव मोर. सगळे 186 पंचायत आहा. If you make a plan of giving tractors and if you increase the subsidy, you will see more number of boys and girls coming, young boys and girls telling their parents, let us plow our field, let us grow our own paddy this year. तेचे भायर मागीर हे आमचे वेजिटेबल फार्मींग. स्पीकर सर, वेजिटेबल फार्मिंगाचेर उलयतना म्हाका दिसता आमचे भुरगे जे आहा, यूथ जे आहा, चेडे तशी चेडवां कॅन डू दीस एज अ बिजनस. हो धंदो जावंक शकता सारके. बिसायड्स वॉट दे वील बी डुईंग अदर बिजनस, एग्रीकल्चर कूड बी अनदर बिजनस इफ दे हॅव देअर ओन फील्ड. पूण हें जायना. आमची भुरगीं लोचताय शेतान देंवपाक. शेतांतलो कोण फोटो काडून सर्क्युलेट करीत जाल्यार हायर सेकंडरीन ऑर कॉलेजीन, दे वील फील लिटल डिमोटिवेटेड. बट इट शूड बी अ प्राऊड मुवमेंट की आपूण शेतान वचून शेत लायता, आपूण वचून आपले ओन वेजिटेबल्स लायता. गिन्स भाशेचे वेजिटेबल लावपाक जाता. हांव तुमकां मुद्दम ह्या वर्सा आमंत्रण दिता. आमचे तुमी पार्रा येयात, आमी पळोवया
under pilot project, Parra village panchayat takes up watermelon farming in our village. We take up other vegetables in our village. म्हणजे आम्ही तांकां सीड प्रोवायड करता फ्री ऑफ कॉस्ट. आम्ही जे सीड आहा हे तुमचे कडसून घेता आनी भायल्यांसूनय हाडटा आनी आमी सीड फ्री दिता, सारें फ्री दिता, पंचायत दिता आमची. आनी जो तर तूं एग्रीकल्चर वाडोवंक सोदता ह्या स्टेटीन जाल्यार तुवेंनूय हें पयलें दिवचें पडटलें. मागीर तूं स्लो कमी कर, मागीर तुका कोण स्टॉप करचो ना, कमी केलें म्हणून कोण उलोवचो ना. बट इफ यू डोंट गिव दीस सबसिडी, इफ यू डोंट एनकरेज दीस यूथ, these boys and girls who are over here to start farming, you will see that farming getting diminished in the state of Goa. म्हणजे काबार जातले. आतां जे पावला आमचे पर्संटेज तूं पळय, आख्खे गोंयान कितले आहा पळय ती पर्संटेज, कितली शेतां लायना पळय ते, पडींग कितली आहा ती पळय. आनी तुका जर करपाक जाय जाल्यार यू वील हॅव टू एनकरेज देम फ्रॉम द स्कूल. स्कुलांसून एनकरेज करचें पडटलें. केन्ना केन्ना तांकां स्कुलांसून एक सब्जेक्ट हें करपाक जाय अंडर एग्रीकल्चर, की तांकां हाडून दाखोवया कशें रोवप पळय तें, कसो माड कसो रोयता, आनी शेतान देवन तांकां 1-2 रोंपे लावंक शिकोवपाची गरज आहा. स्पिकर सर, आदी आमचे श्यामाय शापाय आमचे पेरंट्सांनी शिकयल्ले, पूण आतांची भुरगीं देवंक सोदिना. हें तूं कशें करूंक शकता तें पळय. स्पिकर सर, हायब्रीड वेजिटेबल्स बीग डिमांड in the state of Goa. सगळे 5-star hotelaंक hybrid vegetables जाय. We can do it. We can produce hybrid vegetables in the state of Goa, whether it is capsicum, carrot, cabbage, cauliflower, गिन्सा भाशेचे vegetables आमकां रोवपाक जाता. Lettuce leaves. And this is a big challenge before the department. तुमी engage करूंक सोदिना पंचायतीक. Take panchayat in confidence. I am guaranteeing you that you will revive agriculture in the state of Goa. त्या खातीर आमी तुका आमंत्रण दितले तेन्ना तुमी येवन पळया आमी कशें काम करता पळय तें. विलेज पंचायत कशें काम करता, फार्मींग क्लब्स जे आहा, फार्मर्स क्लब जे आहा, फार्मर्स जे आहा, जे एल्डर्स आहा ते आपल्या भुरग्यांक कशें शेतान हाडटा पळय तें, हें म्हाका दिसता तुमी सगळ्या गोंयच्या भुरग्यांक दाखोवपाची गरज आसा. नाजाल्यार तुमी एचिवूच करूंक शकना. जे पेमेंट शेटाचे डिपार्टमेंट आहा हॉर्टिकल्चर तुजें, ते आनीक वाडटलें. म्हणजे गोंयान टामोटां जावचीच ना, कोण रोवचेच ना. कित्याक रोयतले? बाजारान मेवता, तेचेर सगळे ते हें मारलेलें आसता, स्प्रे मारतात ते बरी दिसपाक जाय म्हणून. तूं पळय तें आनी एनकरेज कर आमकां. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन हँडीक्राफ्ट, टेक्सटायल एंड कॉयर जो आहा म्हाका दिसता सोंपलेलो आहा काबार. कॉयर मॅट्रसीस आतां जे हॉटेल इंडस्ट्री येयल्ल्यो आहा तांकां भरपूर डिमांड आहा. बरे विलास जे येयल्ले आहा गोंयान, फ्लॅट्स जे येयल्ले आहा तांकां खूब डिमांड आहा. करपी कोण ना. आदी आमच्या गोंयान कोत्ताले, सुमा कोत्ताले, कॉयर कोत्ताले, राजू कोत्ताले, सगळे कोत्ताले. पूण आतां ना, कमी जायत गेल्ले आहा. आतांची भुरगीं जी आहा ती तुका ते हितून भितर सरोंक सोदिना. हाव आर यू गोइंग टू ब्रिंग द यूथ इंटू दीस इंडस्ट्री? स्पिकर सर, टेक्सटायल उलयल्लो आहा आतां वेंजी बाब. कुणबी साडीज आर द बिगस्ट हिट ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड. आमची गोंयची कुणबी साडी म्हाका दिसता नॉट ओन्ली इन UK, अदर अमेरिकन स्टेट्स, थिंगासर फॅशन शोवाक ती डिस्प्ले जाली. कोणें घालून ताका एवॉर्डूय मेळलो. स्पिकर सर, हांव कित्याक उलयता हें? दीस हॅज गॉट अ डिमांड, बट हाव आर यू गोइंग टू रिवायव दीस इंडस्ट्री? ही काबार जायत गेल्ली आहा इंडस्ट्री. आयचे भुरगे तुका कॉम्प्युटराचेरूच काम करूंक सोदता. तूं तांकां कसो शेतान देंवयतलो, कशें पोरसान देंवयतलो, कशें रोंपे लावंक शिकयतलो, मिरची कशी घरा लागीं लावपाक शिकयतलो, टामोटां तेणी कशी करूंक जाता, हें सगळें काम म्हाका दिसता तुज्या डिपार्टमेंटाचें आहा. एंड सिरियसली वी हॅव टू एडमीट दॅट वी हॅव फेल्ड. आमी फेल जाल्ले आहा हितून. आनी हें रिवायव जावंक शकता अशें न्हू की रिवायव जावंक शकना. हें सगळें तितूनूच आहा तुजें. हँडीक्राफ्ट्स, once upon a time handicrafts was the biggest industry in the state of Goa. Speaker sir, I am talking about all the बिचोले आसूं आनी बाकीचे जे टेरेकोटा इंडस्ट्री आसली, बाकीचे सगळी इंडस्ट्री आसली अंडर गोवा हँडीक्राफ्ट रुरल एंड स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन GHR SSIDC हेणी सगळ्याक तुजे हितून शॉपां घातलेली. म्हणजे तुजे डिपार्टमेंटान सगळे जितके ट्युरिजमाचे हे आसले, I remember you inaugurating them when you were the chief minister.
आमचे कलांगुटान पासून तुमचे शॉप आहले हँडीक्राफ्टाचे आयज येवन पळय ते स्पिकर शॉपूच ना तुझे शॉपूच ना कोणाक तरी बायलाकूच दिले कोण तरी तितून आनी कितें दिखता वाय एम टेलिंग यू दीस इन दॅट शॉप तुजी कुणबी साडी विकताले तुजे सगळे भाशेचे टॅक्सटायल्स विकताले तुजे कॉयराची बॅगां विकताले तुजे जूट बॅग्स विकताले गोंयान जो प्रोड्यूस आहलो तो विकतालो टेरेकॉटाचे आयटम विकताले सगळे शेलाचे आयटम जे गोंयान जाताले ते विकताले आमचे गोंयकार भुरगे एम्प्लॉयड आहले तितून बायलां एम्प्लॉयड आहली जाणटी एम्प्लॉयड आहली म्हाका दिसता ही इंडस्ट्री खंय तरी बंद जाल्ली आहा गोंयान आयज आनी ती रिवायव करपाची गरज आहा पीपल वेन दे कम टू गोवा दे आस्क फॉर गोवन सोविनेर कितें म्हणून दितालो गोवन सोविनेर तूं स्पीकर सर दिस इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट and we need to debate on this. The 40 members of the house needs to debate what souvenir you are going to give. आमी तांकां काजूचे पॅकेट दिता भायले गोंयचे न्हू जाटयेचे न्हू भायले दिता स्पीकर सर वेर वी हॅव रिच्ड खंय आहा तुजें शेल वर्क तुजी इंडस्ट्री खंय पावल्या हँडीक्राफ्ट म्हणटा पळय ते नाच जाल्ले आहा हांव सगळे हितून भोंवल्लो आहा थिंगा बिचोले इंडस्ट्रियल एस्टेटीन आदी जे प्रोडक्शन आहले तुजे नाच कित्याक तुजी शॉपात ना तुजी शॉपां आहली म्हापसा आहले पणजे आहले कलांगूट आहले कोलवा आहले सगळ्याक वयता ते रेजिडेन्सीनी तुजी शॉपां आहली गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीजीन तुजी शॉपां आहली खंय आहा ती आतां सो हे जर तूं रिवायव करिना जाल्यार तुजे हे हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट चलचेच ना हांव आयकलेलें फाटल्या दिसांनी तुमी हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट वायरी विकताले म्हणून कसल्यो वायरी कनेक्शनाच्यो वायरी त्यो कश्यो पावले तितून तेच म्हाका कळोंक ना पोल विकताले म्हणून हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट पोल विकपाक लागले इट्स व्हेरी सॅड स्पीकर सर मिनिस्टर इज व्हेरी सिनियर ही वॉज चीफ मिनिस्टर ही इनॉग्रेटेड ऑल दीस थिंग्स दोज इयर्स वेन ही वॉज CM पण आयज नात ते हे सगळे ना सिवील सप्लायजान म्हाका दिसता तुवें रिवायव करपाची गरज आहा तो डिपार्टमेंट तूं मिनिस्टर बरो पूण जे डावन द लायन स्टाफ कितें काम करता ते पळय हांव म्हणना कितें हेराफेरी आहा म्हणून ते 2-3 साकाच्यो पोतयो जर तर हें जाल्यो हितून काबार जायना यू डोंट हॅव टू वरी वी आर सपोर्टींग यू बट प्लीज ब्रिंग रिवायवल प्लीज डू द रिक्वायर्ड चेंजीस आनी हो डिपार्टमेंट तुजो सारको इट इज एट द हार्ट ऑफ गोवा लायक ऑल दीस थिंग्स एग्रीकल्चर टॅक्सटायल्स हँडीक्राफ्ट्स कॉयर हे सगळे आमचे कायज आनी हे म्हाका दिसता खंय तरी काबार जायत वयता आनी हे रिवायव करतलो जाल्यार तुवें आमकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन मिटींग करून रेग्युलर मिटींग जावचे पडटले ते आनी हे रिवायव करपाची गरज आहा थँक्यू स्पीकर सर Honorable Member Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I rise to support the cut motion and oppose the demands. I'll first speak on the agriculture demands. पहिले ते हार्वेस्टर आसात ते आमचे लोकांचे ते हार्वेस्टराक पयले आशिल्ले 2000 रुपये पर हेक्टर मागीर 2019-20 2400 रुपये केले मागीर मार्च 2022 2800 केला पर आवर तेन्ना सोन कन्फ्युजन जावपाक लागलें कित्याक आमचे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचे खजान जमीन आसात शेतान आनी तुका खबर आसा कित्याक हांवें क्वेश्चन विचारलो तुमकां खबर आहा जाल्यार असले जमीन आहा जाल्यार वेदर डिपार्टमेंट इज अवेर ऑफ सॉयल कंडिशन फॉर एग्रीकल्चरल कल्टिवेशन वेरिंग इन द स्टेट ऑफ गोवा येस म्हणलें तुमी आनी नेक्स्ट प्रश्न विचारला वेदर द डिपार्टमेंट इज अवेर ऑन अकाउंट ऑफ वेरिंग सॉयल कंडिशन्स ऑफ एग्रीकल्चरल लँड्स द मूवमेंट ऑफ द हार्वेस्टर एंड खेर लँड्स like Nuve, Saligaon, Para, etc. is quicker and more efficient compared to Kazan lands like in villages of Aldona, Nashnala, Moira, etc. where time taken for entry, exit and also for harvesting with the harvester takes more time and that the uniform rates for subsidy of the harvester proves inequitable for the Kazan lands. Answer is oy mullah. कित्याक आमचे खजान लँडा मिशीन वचपाक भायर येवपाक मागीर तो हें काडपाक सगळें प्रॉब्लम जाता आनी शेतां तो शेतासून वयता तेन्ना थोड पाटी मेशीन हें जाता स्टकअप जाता थिंगा हे सायडीन आमगे ते सँडी लोमी सॉयल आहा तेन्ना खेर जमीन थिंगा फास्ट वयता आनी भायर फास्ट येता सो एक पाटी तुमी हांवें विचारले पासून वेदर यू कॅन टेक दीस रेट एकू आसा पूण कितें जाता लोकांक मेशीन व्हरपाक हाडपाक मागीर ते एक वर काबार जाता थिंगाच मागीर कसलो फायदो ना मागीर चड म्हारग जाता आमच्या शेतकाराक
सो हांवें मागलोलें मातशें कॅन यू लूक इन टू दीस टू गिव द बेनिफीट टू द फार्मर्स कित्याक लोक आजून शेत रोयता आनी शेतां वयतात कित्याक तें आतां करूं जाता तेन्ना कोण दी नाल्यार हें सगळें सबसिडी मेळना जाल्यार मागीर सामकें म्हारग जातलें सो दीस आय एम आस्कींग ते डिस्टन्स तें वचपाक थर्ड पार्टी पावस पडटा तेन्ना शेतान मागीर प्रॉब्लम जाता ते फोटो काडून धाडून जाता कित्याक टायम वेस्ट जाता थिंग सॉयल पासून सॉफ्ट जाता सो दीस इज वन फर्स्ट डिमांड अबाउट द हार्वेस्टर रेट्स पॅडी सपोर्ट प्रायस आनी दुसरी क्रॉप प्रायस तुमी 20 रुपीज टू 22 रुपीज केल्लें माय रिक्वेस्ट इज टू इन्क्रीज इट टू 24 इफ इट्स पॉसिबल कित्याक एटलीस्ट इट विल बी प्रॉफिटेबल कॅज्यू तुमी इन्क्रीज केले फ्रॉम 125 टू 150 आनी कोकोनट आतां लेबर कॉस्ट वाडला मेशिनरी कॉस्ट फ्युअल कॉस्ट सगळें वाडलां देखून एटलीस्ट टू मेक दीस टू 24 रुपीज डिले इन रिलीज ऑफ सबसिडी लेट पावता तेन्ना शेतकाराक पयशे मेळनात टायमार सो दीस इज वन बीग फॅक्टर आतां तूं जाणा ते पॅडी क्रॉप आमचे खरीफ सिजनाक कोत्तात ते आतां ऑक्टोबर नोव्हेंबर मागीर ते क्लेम घातले क्लेम फायनान्शियल इयर पावता तेन्ना मागीर पयशे मेळनात तुमी लास्ट इयर एक फायनान्स डिपार्टमेंटान एक हें काडलो सर्क्युलर काडलो regulate expenditure vis-a-vis revenue collections keeping in mind the disbursement under the flagship schemes and expenditure on development. While finalizing the monthly expenditure, the following conditions shall be taken into account. One, for the current financial year 22-23, every department shall effect a 25% cut in budgetary revenue expenditure, excluding interest payment, revenue payment, or debt payment, or salary and pension. Budgetary provision केल जाल्यार पयशे कितें आनात पयशे कितको पयले काबार जाले हें डिसेंबराक काडला सर्क्युलर मागीर हें म्हणलां नॉट मोर देन 20% ऑफ द बजेटरी एस्टिमेट शाल बी स्पेंड इन द रिमेनिंग क्वार्टर ऑफ दीस फायनान्शियल इयर एक्सेप्ट अंडर फ्लॅगशीप स्कीम्स ऑफ द गव्हर्मेंट एंड वेर एवर पॉसिबल मे बी reduced by 40% till the financial year. This limit is to be enforced both in scheme wise as well as demand for grants as a whole, subject to additional provision in the revised estimate. एश कोन्न लोकांक पयशे केन्ना मेळचना म्हणल्यार टील फायनान्शियल इयर पयशे मेळचना दुसरे वर्सा वयतले मागीर ते दुसरे वर्सा म्हणल्यार लोकांनी कांय करूंक मेळचना सो माय रिक्वेस्ट इज यू हॅव टू हॅव टायम बाउंड तुमी एक टायम बाउंड डिलिव्हरी हें गायला तुमी अंडर दी एक्ट टायम बाउंड एक्टाचे तुमी एक टायम टेबल गायला 150 days म्हणल्यार सपोर्ट प्रायसाचे पयशे मेळपाक 150 days इज व्हेरी व्हेरी हाय you think of it 150 days plus 15 and 15 म्हणल्यार 180 days so 6 months तुम्ही टायम टेबल दिला ते 6 months पासून पयशे मेळनात मागीर असिस्टन्स फॉर फेन्सिंग परत 6 months मागीर इन्सेंटीव फॉर मेकनायझेशन आफ्टर दीस 45 days हे पयशे केन्ना पासून येना मागीर हो सर्क्युलर येता आनी लोकांक पयशे मेळना सो माय रिक्वेस्ट इज एटलीस्ट मेक शुअर हे लोकांक कोण कोत्तात ते आनी तुमकां सगळे प्रूफ दितात ते फ्रॉम द ZAO तुमी जाणा ते ZAOसून मागीर झोनल एग्रीकल्चरल ऑफिसरांसून मागीर वयर वयता तेन्ना डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चरल ऑफिस मागीर तो परत बील धाडटा मागीर परत फायनान्स डिपार्टमेंटान धाडटा आनी तुमी जाणा ते टायम टेबल आहा लास्ट 21st to 30th or 31st of the month finance department is busy accounts department is busy salary कोता पयशे मेळना लोकांक so it goes for the next month so this way it is a problem for the people who are genuinely doing this so this is as far as reimbursement आता थोडे शेतकार आहात ते टेनंट्स असोसिएशन तांकां 50% सबसिडी मेळटा ते काम करतात तेन्ना 50% गव्हर्मेंट दिता कितले शेतकारान ते टेनंट्स असोसिएशनान काम केलो आसा म्हूण कितें जाता तांकां पयशे मेळना टायमार सो लोन घेवपा पडटा इंट्रस्ट फारीक करूंक पडटा सो एटलीस्ट मेक शुअर दॅट दीस इज बीन डन दे हॅव नॉट बीन पेड दीस देर इज अ डिले ऑफ 1 to 2 years why is it being taken I request honorable minister to kindly look into this next honorable speaker staff asa tumge 7 जण AOs asa on contract basis कित्या ते आनी पास जाल ना ते एग्जाम GPSC एग्जामा बसपा जाय सो आतां ते पास ना जाल्यार एकलो पासून हांवें आयकलां ते 12 वर्सां तो सर्विसी आहा काजार जालो भुरगीं आसात आनी दुसरे पासून आहात जायना जाल्यार पास जावपाक तुमी एक्सटेंशन ऑफिसर म्हूण आसा थिंगा इट इज अ लोअर स्केल नॉन गॅझेटेड स्केल पूण एटलीस्ट तांकां परमनंट जॉब जातलो आज तांकां सांगलें गारो म्हूण आनी यो म्हूण पड ते केन्ना पावचना परत सो एटलीस्ट तांकां दीस इज एटलीस्ट फ्रॉम बिकॉज बी ग्रेटफूल टू वॉट दे हॅव कंट्रिब्युटेड टू द डिपार्टमेंट
मागीर देर शूड बी एन इन्क्रीज इन पे स्केल ऑफ ऑफिसर्स. तुम जाणात ते एग्रीकल्चर ऑफिसर ग्रॅज्युएट जातात, थोडे पोस्ट ग्रॅज्युएट पासून येतात. एंट्री स्केल इज ऑफ असिस्टंट AO, एग्रीकल्चर ऑफिसर. They are in the band in the 6 pay commission. So at level 6 they are, 7 pay commission, level 6. And the AO goes at level 7. They are different sort na. So I would request incentive bar aspa jay. Nala kon etlo tinga. Nala bostole and chotole. So at least you give them something better, and I think they will be able to do it. Tumi promotion pasun kel na from assistant AO to AO. Ek auzanat quote-unquote gala and seniority, but you can always allow a promotion subject to result of the petition. Court and stay pasun dil zale tumhe modification magu jata, sangpa subject to result of the final order in petition, then promote kar. You can use the services. Dusnya up entry level enter karun jata. So at least I request do this. Ata amcho Michael Bab muntalo te hybrid promote korpa. I with great respect I'd say amche local seeds promote korpache. आमचे मोयरा तेंडली आसा, आल्दोना चिलीज आसात, मार्सेल आनी सांस्तेवांचे लेडीज फिंगर्स म्हूण आसा, आनी लोकल क्युकंबर. कितले डिमांड आसा, लोक सोदता खंय मेळटा. म्हूण बाजारांत कितें जाता, आमचे व्हडल्या शॉपान दुकान ते भायरसून हाडटात, हायब्रीड हाडटात, लोक थिंग वयता आनी घेता, कित्याक आमचें मेळना. सो आय रिक्वेस्ट यू, एटलिस्ट किचन वेरायटी, किचन गार्डनां यूज करपाक लोकां उमेद आसा गार्डनिंग करपाक. लोक फकत गार्डन धाकले प्लॉट पासून जाल्यार कुत्तात ते. So I request you, तूं खबर आहा ती पॅडी आमची पॅडी वेरायटी, जिरा साल, ओरोड साल, कॉम्फीट साल, बांगार साल, हे सगळे नाच जाले आतां. कोण पासून आयज उलयना तेजे. सो माय रिक्वेस्ट इज, आनी आमचे पार्राचे वॉटरमेलन आसा ते हांवें आयकलां आतां फकत 2 फार्मर्स कोत्तात ते पासून वयतले. सो माय रिक्वेस्ट इज गिव देम सबसिडी. ते आतां माटो घालपाक, ते तेंडली करपाक तुमी जाणात बांबूचे घाताले. हांवें पासून मेटलाचे गायला. हांवें सबसिडी कांय मागलो ना. म्हूण कितें म्हणटा, तेज्याक सबसिडी मागून जाय, दिवपा जाय लोकांक, कित्याक आतां न्यू टॅक्नीक मस्ट बी यूज्ड तेंडली पासून रोवपाक. सो टू प्रमोट लोकल वेरायटी. देन प्रोग्राम्स फॉर लोकल फार्मर्स ऑन सायट्स. आमचे ZDO कितें करतात, एक व्हडलो मेला करतात इन द ZDO ऑफिस. सगळे शेतकारां आपयतात, आनी आपयतात तेन्ना मागीर च्या सगळे समोसा खायतात आनी कितें उलयतात आमनेनाक. हे पाटी आमचे ZDO इंटेन्शन बरें आसा, पूण फकत 20 लोक आयले. शेतकार आतां ते इतले तेंकां फेसिलिटी ना, गाडी ना, टॅक्सी ना, बस एश कोन्न एक दीस सोडून वयतले थिंगा ते मिटिंगा, मागीर परत येतले. एंड फायनली रिजल्ट कितें? इट इज बेटर तुमी कॅम्प्स करपाचे. ट्राय टू डू कॅम्प्स अलॉंग वीथ दीस फार्मर्स सोसायटीज, फार्मर्स क्लब्स आसात आमचे. आमगे नॅशनल फार्मर्स क्लब म्हूण आसा, तो संजू नायक म्हूण आसा, तो भरपूर काम करता. आनी ते पासून भुरग्यां हाडटात, एक टुरिस्ट करतात. सो आय रिक्वेस्ट यू टू मेक दीस प्रोग्राम्स इन कंजंक्शन वीथ द लोकल कम्युनिटी, फार्मींग कम्युनिटी ऑन द सायट. हांव सगळ्या जाग्यार वच म्हणना, बट एटलिस्ट 2-3 प्लेसीस आयडेंटिफाय करून लोक येतले थिंगा लागीं म्हणून. मागीर कल्टिवेशन ऑफ ग्रीन्स. आतां there is something like lady fingers, chilies, green coriander, turmeric, ginger. Yes, 24/7, 365 days रोवपा जाता. कित्याक आमकां प्रोडक्शन मेळटलें. आमी हें करपाचें, एफर्ट करपाचें हें रोवपाक. कित्याक हें रोयलें जाल्यार एटलीस्ट सम पीपल वील गेट मनी फ्रॉम सेलिंग इट इन द मार्केट, प्रोमोटींग दीस लोकल वेजिटेबल, दीस ग्रीन्स. आमचे बांद वर्क आसात पेंडींग. तुमकां खबर आसा ते आमचे, वी ऑलवेज टॉक अबाउट खजान लँड्स, बट आय डोंट नो वेदर तुमचे डिपार्टमेंटान केतले स्टडी केले जाल्यार. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली सी, एक बूक आसा खजान इकोसिस्टम्स ऑफ गोवा म्हूण, हांव मागीर शेअर करता तुजे कडेन. दिस इज अ बूक आय बॉट ऑन Amazon. संगीता सोनाकन बरयला. दिस बूक हॅज गॉट very interesting things. I was reading it. It talks about the history of the Kazan lands. It talks about modern technology against traditional technology. It talks about our special Kazan systems in Goa. It talks about the different places. Ani kitkon sogle harvesting korun jata, how you can promote the local economy. Everything, how it rotates around the Kazan system from fishing to everything.
So I would request the department to seriously look into these factors because there are very good things. It does not necessarily एक theory ना की ते promote कोत्ता, but it gives you all the facts and opens up the eyes, including आमचे बांध आहात ते, आमगे माणूस आहात ते, कितकोन आहात ते सगळे, and how they can be strengthened. And I think if your department looks through this and tries to take the inputs from these, I think it will be very important for us. Now, as far as the demand on civil supplies. Civil supplies, poile demand number 70. Fortified rice म्हणून तुम्ही इंगा दितात. But तुम खबर आसतले, I will just read one small this thing, article which came in the Hindustan Times. The fortified rice is leading to side effects amongst Adivasis Mullaha. This is an article of 15 May 2022. They are having anemia, thalassemia they are having. So I think, and there has been a lot of debate. Even Government of India bond kelle and suddenly push korpa lagle. So my request is, keep the other rice available. Don't push fortified rice. Tole lok munta plastic rice munta khobor na kitte. Mun aw sangta ki tya, let us not get new sicknesses for our people, thinking that we are giving them. Don't try to push a medicine which you don't require. Best injection dile, dose dile, mula lok bor zaina. To ani wide pure zatlo. So my request is, don't push this fortified rice. You can have a dialogue with the Government of India if they are trying to push it to make you buy it, but don't do that. Then one very major issue is about the State Consumer Commission that comes under civil supplies. Under Section 42 of the State Consumer Protection Act, 42(3), I'll just read this. First is 42. The state government shall by notification establish a state consumer dispute commission to be known as a state commission in the state. Now this is subsection 3. Each state commission shall consist of a president. Tumcha president ho na aaj. Second, in this 47 subsection 2, the jurisdiction, powers and authority of the state commission may be exercised by benches thereof, and a bench may be constituted by the president with one or more members as the president may deem fit. Mola president sangtolo bench kitkon bostolete. President na zale kitkon bostatte. And there's another part of it, the provisions relating to complaints. This is section 49. Under section 36 shall be such with modification may necessary. On 36 at watta, kita 36 such a reference ainkela. Every 36 now, section 36. Every proceeding before the district commission shall be conducted by the president of that commission and at least one member thereof sitting together. So same section has been taken there in commission, state commission. So president and member aspas aizalyar, today that commission is functioning illegally. The danger is all your orders will get set aside. You have to act with speed. Under the rules, tumche rules are purmane, under the rules of the central government, a person shall, rule 3 it is, a person shall not be qualified for appointment as a president unless he is or has been a judge of a high court. Mula tumi judge, nala retired judge galun jai. Then, rule 6, procedure for appointment asa. The secretary in charge of the consumer affairs of the state government shall be the convener of the selection committee. He is irresponsible. And the process of appointment, this is now sub-rule 4, 6 sub-rule 4. The process of appointment shall be initiated by the state government at least 6 months before the vacancy arises. हांव कित्याक सांगता, सुप्रीम कोर्टान एक सो मोटो कॉग्निसन्स घेयल्लो, हांव तें दितां तुमकां. आनी सुप्रीम कोर्टान डायरेक्शन लास्ट जुलायान सांगलेलें 6 म्हयन्या पयले स्टार्ट कर म्हणून. केल ना जाल्यार तुमकां कंटेम्प्ट येतलो, कित्याक तुमी आजून बोल्लो ना म्हणून. एटलीस्ट स्टार्ट करात आनी बेगीन बरात. सो दिस इज माय रिक्वेस्ट and don't allow this to go in vain. And the last thing which I want to talk about is handicrafts. Handicrafts, everyone has spoken. Our saris and our culture which is here, that needs to be given the boost. Tried, Udaipur there is a place where they have these handicrafts exhibitions on a regular basis.
आमी वी शूड नॉट वेट ओन्ली फॉर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया येवपा आनी एक व्हडलें मेला करपाक या. आय रिक्वेस्ट यू टू हॅव अ परमनंट वेन्यू फॉर दीस क्राफ्ट्स and handicrafts. Do it with the funding from central government. Kite asa tinga. They will give you the funds. And make sure that just finishing. Just make sure that we are able to promote our handicrafts. Because amche bharpur handicrafts are lokak, self-help groups, the women's groups, everyone will get the chance to push their things and market it. I'm obliged. Honorable Member Delilah Lobo. Speaker, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Regarding agriculture, demand number 64. First of all, I would like to speak about organic farming. आमी हे organic farming म्हणटा ते Speaker sir promote करपाचे अत्यंत गरज आहा. It's very important, or else the number of diseases, the number of sicknesses, especially people dying by cancer, is on rise. And why this is happening? Because we are eating everything, vegetable, fruits, everything which is laced with pesticides and chemicals. So, department, आमच्या most experienced ministeraकडे हा. It is you are what you eat. You are what you eat. This is the baseline. So आमी खातात तेच सगळे pesticides आणि chemicals खाता जाल्यार end result will be only diseases and sicknesses what we are going to face in future. So organic farming, back to what our ancestors, how our ancestors did farming. हेजेर भार दिवपाचो गरज आहा. And आता सांगला ते प्रमाणे न्यू एड्युकेशन पॉलिसी येयल्या. So this is the right time our youth has to be आमच्या इस्कॉलांनी हो एक सब्जेक्टूच घालपाचो गरज आहा. And it is not just the theory, the practical part of it. नाजाल्यार आतां आमी आहा ती शेतां लायतात. आमच्या फुडाराक आमची भुरगीं कशी शेतांनी देंवतलीं. How we will preserve, to cultivate, I mean how we will make our kids go into farming. So हे जेन्ना आमी चिंतात तेन्ना हे न्यू एड्युकेशन पॉलिसी आतां येयल्ली आहा तितून हे आमचे एग्रीकल्चर सब्जेक्ट कंपल्सरी करून घालून तांकां आमच्या युथाक हो शेती करपाचो मोग दिवपाचो गरज आहा. And especially not just, as I say, theory part of it, practical. तांकां ती शेतांनी व्हरोन तांकां दाखोवपाचो गरज आहा. And especially what is the profit out, नाजाल्यार ते म्हणटात शेतानूच वचोन पयशे कितको हे करूंक जातात. How you can make good profit out of farming. That has to be stressed upon, especially fishy culture, नाजाल्यार आमचे growing of flowers and making good profit out of it. This sogle marketing, floriculture, yes. So yeje very important to see that this is organic farming is stressed upon. आनीक सांगूंक सोदता की मशिनरी जेन्ना आमचे शेतकार मशिनरी नाल्यार ड्रीप स्प्रिंकलर घेवपाक वयतात तेन्ना चॉयस ओपन शेतकाराक चॉयस ओपन दवरूंक जाय की तेणी डीलर चूज करूंक जाता. नॉट ओन्ली फ्रॉम गोवा ऑर इवन फ्रॉम आवटसायड गोवा. ते डिलर्स कोणाक हुंयसर तांकां सवाय मेवता मशिनरी थंयसर साकून घेवपाक तांकां चॉयस ओपन करूंक जाय. आमचे म्हापसाचे ZAO ऑफिस स्पीकर सर इज इन अ वेरी इट्स अ ओल्ड ऑफिस. सो दॅट हॅज टू बी द प्रेझंट वन हॅज टू बी डेमॉलिश्ड अँड अ न्यू वन should be built, the म्हापसा ZAO ऑफिस. आमचे बंदाराज बांद कितलेच फुटोन हे सॉल्टी दर्याचें उदक भितर येता आनी शेतां पिड्यार जाता. गेल्यात त्या वर्सा आमच्या ओशेल गांवांत परते सांगता हांव कितलींच शेतां पिड्यार जाली कित्याक हो बांद फुटलो आनी आमचीच न्हू तिवी कामुल्लीचे शेतां आसलीं थंयसर कितलीच मागीर कंपेन्सेशन मेळत ना जेन्ना बांद फुट्टा आनी शेतां पिड्यार जाता.
So AJR, please look into this, that once if the bunds are broken, compensation, the farmers get compensation. आता ह्या वर्सा कितलेच फ्लडिंग जाला आसतले, फ्लडिंग जावन ते कंपेन्सेशनाक मागतले, तांकां टायमार शेतकारांक आमच्या कंपेन्सेशन दिवचें म्हणून आमचे मागणे. मागीर द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट इन कोऑर्डिनेशन विथ रेवन्यू डिपार्टमेंट ते मानश्यो कह्यो तेणी रिपेर करून मेंटेन करपाचे ते पळोवचें, नाजाल्यार ते मानश्योय फुट्टात, अगेन द fields get spoiled. So you please make a letter to Revenue Department. Speaker Sir, the Agriculture Minister has to, in coordination with Revenue Department, should see this, that this sluice gates, the आमचे माणसो आहा त्यो रिपेर आनी मेंटेन जावंक जाय. हार्वेस्टिंग मशिनाचे जे कॉस्ट आहा पर मंथ पर आवर पयले 2400 आसले, आतां 2800 केला पर आवर हार्वेस्टिंग मशिनाचे कॉस्टिंग फॉर फार्मर्स. सो हे जे मातशें पळयात ते की हेजी रेट तुमी ते 2400 आसले तेच दियात, नाल्यार शेतकार कित्याक म्हणून वचपाचे ते शेतांनी कामां करपाक. ट्रॅक्टर स्पिकर सर, आमच्याच शिवोलचे कितलेच शेतकार एक वरोस पयले वचोन ट्रॅक्टर बूक करतात, बट वेन इट कम्स टू द टायम वेन दे नीड द ट्रॅक्टरूच ना. सो आमच्या ह्या म्हापसा ZDO ऑफिसान ट्रॅक्टर्स घालचे, ना जाल्यार सांगला ते भशेन आमच्या कलिग्सांनी एक पंचायतीक तुमी कहे तरी ट्रॅक्टर हाव यू कॅन सप्लाय एट युअर बेस्ट, यू शूड फायंड आउट. इवन वायल डुईंग फेन्सिंग कितले 80% to 90% सबसिडी आहा म्हणून जाणाव, पूण ती सबसिडी मागीर मेवता. सीड कॅपिटल शेतकारां कडेन आसत ना, ते म्हणटा गायो येवन शेतां हाल्लीं हें हाल्लें, दीस कंप्लेन्स आर फॉर एवर देर. सो ही सबसिडी जी शेतकार मागता ते when they need it to build, to buy the machinery or to do the fencing, at that time they should get it. Speaker sir, the assured price should depend on production, and the upper limit or the ceiling has to be increased based on the production. And जायते पावटी अशें आसता की स्पिकर सर, जेन्ना कोण शेत लायता, भाटकाराचें शेत आसता देर, आनी तो फकत वर्बल एग्रीमेंटान लायता, तेजे कडेन फॉर्म 1 and 14 आसना टू गेट द अश्युअर्ड प्रायस. सो तेन्नाय ते आमच्या ZDO ऑफिसान कोणें वचून इन्स्पेक्शन करचें, आनी तेकाय त्याय मनशाक जेजे कडेन ते फॉर्म 1 and 14 आसना, नाजाल्यार तेकाय अश्युअर्ड प्रायस दिवचो म्हणून आमचें मागणें. Regarding demand number 69, handicrafts, textile and coir, एकूच सांगूंक सोदता, आमचे local artisans should be encouraged, आणि advanced skill and development courses should be provided to our local artisans. आणि हे exhibitions regularly दवरचे गोंयांच न्हू, नॅशनल लेवल एज वेल एज इंटरनॅशनल लेवल. आणि आमच्या गोंयांत सांगला ते प्रमाणे आमचे जितले ट्युरिस्ट प्लेसीस आहा, जितले बीच प्लेसीस आहा, थंयसर त्या जाग्यार तांकां स्टॉलां घालून दिवचे, सो दॅट तेंचे मार्केटींग वॉट एवर दे प्रोड्यूस कॅन बी मार्केटेड एट अ गुड रेट. रिगार्डींग डिमांड नंबर 70, सिवील सप्लायज, एकूच आमची मागणी की क्वॉलिटी प्रोडक्ट्स वॉट एवर आमचे तांदूळ साखर कितें थंयसर दिता ते क्वॉलिटी प्रोडक्ट्स शूड बी गिवन. जेन्ना हे जे तांदूळ कितें आसता ते लास्ट आमच्या सोसायटीन फेर प्रायस शॉपान दिवचे पयले म्हाका दिसता इन्स्पेक्शन केल्ले गरज आहा, नाजाल्यार लास्ट तांकांच दाणो मारतात कितें आमच्या सोसायटी वाल्यांक की तुमचे मिस्टेक म्हणून. सो इट शूड बी मेड कंपल्सरी दॅट दे चॅक बिफोर गिवींग इट टू द लास्ट पर्सन. सो एंड पीपल ऑफ गोवा शूड गेट द बेस्ट ऑफ क्वालिटी रायस एंड एवरीथिंग वॉट इज सप्लायड एट द fair price shops. Right now, so much has been spoken about fortified rice. A proper study has to be made so that whatever disadvantages of consuming this fortified rice, if there are any disadvantages, this should be stopped at any cost. Thank you, Speaker, sir.
Honorable Speaker, Member, sir, 1 minute. Minister. स्पीकर सर, कित्याक आतां तेणें म्हणलां म्हणून आनी भुरगे हांगा आसात. आतां आमी जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट मरगांव आमी पेपरार दिले की भुरग्यांक ट्रेनींग दिवपाक आनी ट्रेनींग दिवपाक 30 भुरग्यांक दिवपाक हें केल्ले. ती आमकां डबल पयशे मायज येयले. म्हणजे भुरगे आयज आमचे BA, MA, MSc सगळे तरेचे भुरगे क्वॉलिफायड भुरगे आमचे कडेन खुबशे आयिल्ले आसा अंडर ट्रेनींग घेतले आनी ते आतां शेतीक लागले. थँक्यू. Honorable Member Alashikar. Speaker, sir, I rise to support the demands before this House and oppose the cut motions. Speaker, sir, I think whilst we discuss the demands today, I think most of us in one voice will agree that the Minister concerned, Sri Ravi Naik, is a good host. You go to his cabin, you are welcomed with a warm smile. You go to his cabin, request what you want, he will 100% oblige and send you off with a smile. That is his greatest quality. Coming to his portfolios, I have few points. I have seen in my constituency, Verna area is famous for the Alsande bean. They grow this crop year after year. The pity is when this crop is ready, when these beans are ready, the price in the market drops drastically. And the day the season is over, the price in the market shoots up tremendously. I believe who is the loser is the farmer. And the reason behind it is because they lack storage facilities. So I would request the Honorable Minister to try and come out with a scheme or with a facility to help these farmers store these beans of theirs. Besides this, I think the department is striving to encourage all of us to get into agriculture. It's like what my colleague, Sri Michael Lobo was saying, that today people have become health conscious, people are more interested in organic farming, people would like to start their own small gardens around their houses. I believe to encourage farming, we have to go in for cold storage facilities, which, if I'm not mistaken, are lacking for Goa. Coming to floriculture, as my colleague Delilah just mentioned, I know that studies have been conducted and it has been found that Goa is one of the best places in the world, I repeat, in the world, for growing anthuriums. Unfortunately, the market is in Europe. But due to lack of connectivity, we are not in a position to rush these flowers to places like Amsterdam and others, where regular daily auctions are held for. The Honorable Minister could take up this issue with Government of India. We have airports, we have new connections to various countries coming up. If we could start this type of a thing, I'm sure floriculture, by and large, would be encouraged in Goa. Speaker, sir, I think the agricultural land around the rivers, along the rivers, is on the decline. And the cause of it is primarily because the bunds are damaged. Consequence to the bunds being damaged, we have a lot of saline water coming in. Along with the saline water comes the mangroves. Today, large stretches you can no longer grow paddy because mangroves have taken over the land. I would appreciate if he does a study and thereafter guides us as to how we can circumvent this mangrove issue, because should one try to cut mangroves, it's supposed to be a major crime. I hope the Minister will look into this. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Antonio Vas. Speaker, sir, demand support करता कार्ड मोशनाक propose करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. Demand number 64.
स्पीकर सर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी सराक हांव पयली सुवातेर कालतान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मुरगांव तालुका जे आमचे फार्मर्स आसात तांच्या नांवान, कित्याक इतल्या वर्सांनी जे बाकीचे आमचे इकराय तालुकान जे JDO ऑफिसां आशिल्लें पूण आमचे कोर्ताली वो मुरगांव तालुका आसोंक ना. ताणें आमकां हालींच मुरगांव तालुकाक आमकां JDO ऑफिस दिल्लें आसा. आमी आमच्या मुरगांव तालुकाच्या फार्मर्साच्या नांवान ताका कालतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच स्पीकर सर, आमचे जे डायरेक्टर बाकीचे ऑफिसर तांणी जायतो आपलें वावर करून आमकां हें ऑफिस हांगा दिल्लें आसा. स्पीकर सर, तशेंच हांव ताका एग्रीकल्चर मिनिस्टर सराक हांव कालतान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक जे आमचे सपोर्ट प्रायस जो आमचो कोकोनट 12 रुपया आहलो तो 15 रुपया केलो. तशेंच कॅज्यूनट 125 आहलो तो 150 केलो. तसोच पॅडी जे 20 आहलो 22 रुपीज केल्लो आसा. तशेंच जाता जाल्यार आनिकूय आमच्या लोकांक वाडोवन दिवचो हें म्हजें मागणी जावन आसा सर. तशेंच स्पीकर सर, आमी कोर्ताली कोमदा टेनंट एसोसिएशन आसा आमचे कोर्ताली, आनीक 245 टेनंट आसा फार्मर्स. आनीक आमचे कोर्ताली सदांच आमी रबी तशें खरीप हे दोनूय पिकां आमी काडटाले. पूण हालींच्या 2 वर्सांनी जेन्ना आमची शेतां सारकी पाड जाली आनीक जी आमची मशिनरी घालता जावं ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टिंग मशीन जेन्ना घालता तेन्ना आमची रोंवपाक लागली. हांव सरा कडेन मागतां तुमी बरो एक्सपर्ट हाडून जी कित्याक रोंवता हें पळोवन तुमी म्हाका दिसता तुमच्या स्टाफाक सांगून हें काम करून दिवपाक जाय. नाजाल्यार आमची अशी शेतां अशीच आमची पाड पडटली. तशेंच तो आमचे DPL जे आमचे ब्रीज येयलेलो आसा थंयसर आमचे स्पीकर सर ड्रेनेज्यो आसा ज्यो ड्रेनेज सारक्यो चोकअप जाल्यो आसा. हांव मागतां त्योवूय आमच्यो जाता ते भाशेन ज्यो चोकअप जाल्यात त्यो DPLाक सांगून डिपार्टमेंटाक सांगून आमी त्यो जे चोकअप जाल्यो आसा त्यो क्लियर करच्यो, कित्याक उदक फ्लो जायना ते पायपांतल्यान ते आमकां करून दिवचें म्हणून हांव मागतां स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच फार्मर्स क्लब जे आमी मशिनरी हाडटा खंयचे जे एसोसिएशनां आसा जी मशिनरी हाडटा, जेन्ना 5 वर्सां पयलीं आमकां 75% जनरलाक मशिनरी दिताले, पूण हालीं आतां 50% जालां. हांव मागतां तुमी सर जाता ते भाशेन पयलीं 75 दिताले ते आतांय परत 75 करचे. तशेंच ST जे फार्मर्स आसले तांकां 90% दिताले तेवूय परत तुमी 50% केलां. हांव तें मागतां तुमी 90% परत करचे म्हणून, कित्याक नाजाल्यार आमचे जे शेतकार भाव भयण आसा ती कडेन आमकां शेतां करपाक कमी जातली. ताका लागून हांव मागतां तुमी परत ती 75 कशें तशें ST आसा ताका 90% करचें म्हणून. तशेंच स्पीकर सर, जेन्ना आमी फार्मर्साक 50% जेन्ना मशिनरी घालता 50% आमकां गव्हर्मेंट फार्मर्स क्लबाक दिता आनी 50% आमचे शेतकारां कडेन आमी घेवचें पडटा. हांव तेवूय एक रिक्वेस्ट करता, जाता जाल्यार जे आमचे शेतकारांक एटलिस्ट 90% तर करचे, ना जाल्यार 75% करून आमच्या शेतकारांक जी आमची शेतांची पाड आसा ती म्हाका दिसता आमकां लोक रोवपाक फुडें सरतलो. ताका लागून हांव मागतां जी 95 to 75% करून आमच्या लोकांक दिवचें म्हणून. स्पीकर सर, कितलीं शेतां आतां आमच्या गोंयान कल्टिवेट जावंक ना, आनी जर आमी लोकांक शेतां रोयतलो जाल्यार आमचे कोणाक युथाक आमची कोर्ताली जेन्ना वेलसांव हांगासर एक भुरगो फुडें सरलो आनी 280 स्क्वेअर मिटर ताणें शेतां रोयलीं. जेन्ना तो उमेदीन आयज रोयता म्हूण फाल्यां सकाळीं जर कितेंय जर तेगे डॅमेज जालो कितें जालें जाल्यार तो केन्नाय फाटीं जावपाक शकता. हांव मागतां आमच्या सरा लागीं तुमी तांकां कितेंय तर जेन्ना आमी न्यू शेतां 25 वर्सांनी तेणें शेत रोयल्लें आसा, हांव मागतां तुमी ताका कोण न्यू शेतां करपाक सोदता जाल्यार तुमी तांकां प्रमोट करपाक जाय, कित्याक तांकां कितेंय तर सबसिडी दिवन ताचेर प्रोविजन करपाक जाय. हांव समजतां सर हें आमचें करून घेतलो म्हणून. तशेंच स्पीकर सर, आमचे कोर्ताली आमकां जाता ती भाशेन आमची कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा, हांव प्रेसिडेंट आसा. आमचे जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे कोणाक शेतकारांक कितें जाय जावं ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टिंग मशीन जावं आमी फ्रिली दिता. अशेंच तर आमी गोवोरमेंटान तर भाशेन 90% वा 75% तो दिलें जाल्यार चड बरें जातलें, नाजाल्यार आमी फाटीं परत रावतले. हांव तेवूय स्पीकर एग्रीकल्चर सरा कडेन हांव मागोवंक सोदतां. तशेंच आमची
क्रॉप्स जेन्ना पावस बरो पडलेलो आसा जेन्ना क्रॉप्स आमचे डिस्ट्रॉय जाल्ले आसा हेवी रेनाक लागून हांव मागतां जे आमचे लोकांची शेतां पिड्यार जाल्यां तांकां तुमी कंपन्सेशन जाता तितले बेगीन दिवचें म्हणून मागतां स्पीकर सर. तशेंच जेन्ना आमी डिपार्टमेंटान वयता कॅमिकल फर्टिलायझर बील फॉर ट्रायबल सान एंड प्लॅन्ट स्कीम जे 75% सबसिडी आसा तितून वयता तेन्ना प्रिंट जेन्ना येता तेन्ना प्रिंट मशिनाचेर जे फकत 7 days ताका उत्ता आनी जेन्ना आमी क्लेम करपाक वयता तेन्ना ते आमकां डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर वो जे क्लेम करपाक वयता तेन्ना रिजेक्ट करता कित्याक तो प्रिंट जे आसा तें हँड रायटींग जें आसपाक जाय हांव सोदता हें हँड रायटींग तुमी एलावड करतले म्हणून कित्याक नाजाल्यार आमकां ते शेतकार जे भाव आसा तांकां आमकां क्लेम करूंक मेळना कित्याक ती प्रिंट आसा ती कळना. हांव मागतां आमचो मिनिस्टर सर हें काम करून घेतलो म्हणून. थँक्यू. Honorable Member Sankalp Amandkar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, आयज उलयतना जे डिमांड आसा आनी तेजो जो आमचो मिनिस्टर बाब आसा तो सगळ्यांक एक सिनियर मोस्ट ह्या हावजा भितर विथ लॉट ऑफ एक्सपिरियन्स ताणें सगळ्या पदाचेर काम केल्लेलें आसा. CM जावं डेप्युटी CM मिनिस्टर इतलीं वर्सां तो आमदार आसा आनी एक सगळे भाशेन जेचे कडेन एक्सपिरियन्स आसा. आनी आयज जे डिपार्टमेंट जे आमचे स्पेशली गोंयाक खंय तरी फुडें व्हरपाक स्पेशली इन एग्रीकल्चर म्हाका दिसता तो वेवस्थीत फुडें व्हरतलो. त्याच प्रमाणे तेजी एग्रीकल्चरा भितर बरी टीम आसा, तांचो जो डायरेक्टर आसा आनी तेजी टीम आसा बरें वावर करता. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 64 तेजे एग्रीकल्चर सगळ्यांक पयलीं म्हज्या भावान आतां सांगला म्हजो कलीग बाब हातून वजन जो कोर्तालीमचो आमदार आसा खरेंच आमी कॉंग्रेच्युलेट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक फॉर एग्रीकल्चर आनी तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक कित्याक एक लॉंग पेंडींग डिमांड आसलेलो आमचो आख्ख्या मुर्मगांव तालुक्याचो आनी ते एक झोनल एग्रीकल्चर ऑफीस जावचें म्हणून आनी आयज ते गेल्या म्हयन्याक ते सेटअप जाल्लेले आसा आमचे कोर्तालीम आमच्या हातून बाबासा कॉन्स्टिट्युन्सीन. खरेंच तेजे लागून खूब तुमकां थँक्यू म्हणटा कित्याक आख्ख्या मुर्मगांव तालुक्यान ही गरज आसलेली. आयज जे कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव येता मुर्मगांवा आयज मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हणटा थंयसर आमकां फिल्ड ना, फार्मींग लँड ना, कांयच ना. ते शेतां रोवपाचें कोण लोकूय ना कित्याक तो जागोच ना. आमची मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणटा ती सगळी डेन्सली पॉप्युलेटेड कॉन्स्टिट्युन्सी आसा. थंय कसलेंच फार्मींग जायना, कसले एग्रीकल्चर एक्टिविटीज जायना. बट हांव मागपाक सोदतां आमच्या मंत्र्या कडेन जो आमचो सिनियर मोस्ट आसा ताका सांगपाक सोदता थंयसर खुबशे लोक इंट्रस्टेड आसा इन किचन गार्डनींग. हो एक तुमी नवो कॉन्सेप्ट काडलो आसा किचन गार्डनींग. हो सगळो आख्खो देशभर भरपूर वावर करता आनी हो किचन गार्डनिंगाच्या भितर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशे लोक इंट्रस्टेड आसा हो स्टार्ट करपाक आनी सद्या ऑलरेडी तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लेले आसा. स्पीकर सर, हांवें स्वता वचून म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पळयलेली एक आमची MPD कॉलनी आसा थंयसर एक पुंडलीक पलव म्हणून आसा. इतली बरी ताणें झाडां तेरासाचेर रोयलेली आसा. सारकें ऑर्गेनीक फार्मींग ताणें स्टार्ट केलें आसा तेरासाचेर. टमाटा रोयता तो, मागीर भेंडे रोयता, चिली रोयता सगळी. त्याच प्रमाणे ते उमा हिरामठ म्हणून आसा तिणेन सुद्दां थंयसर आपल्या बिल्डिंगाच्या फुडल्यान गार्डन कशें केलां आनी थंयसर बऱ्यांची बरी फ्रुट्स रोयता, झाडां हे रोयला, फुलांची झाडां रोयलेली आसा. अशें एक बऱ्या भशेन हे लोक वावरता आनी थंयसून आमच्या सड्याचेर एक संदीप मालवणकर म्हणून आसा. स्पीकर सर, हांव मुद्दाम रिक्वेस्ट करता मंत्री बाबा येवन त्या घरान एक दीस विजीट कर. येदेशें घर आसा आनी त्या घराचेर हॉलाचेर दुर्गाचेर तेणें इतली बरी झाडां आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 70 सिवील सप्लायचेर स्पीकर सर, आयज खूब तेंप जालो, खूब वर्सां जालीं. आयज जे फेर प्रायस शॉप्स आसा, जे डिलर्स आसा तेंचे सगळ्यांचे डिमांड आसा कित्याक खंय तरी बाबा तेंचे जे मार्जीन मनी आसा ते खंय तरी कमिशन आसा पळय तेंचे ते इनक्रीज करचे म्हणून. कित्याक तांकां ₹2.30 मेळटा ते तेंचो डिमांड आसा कित्याक ₹5 तरी करचे म्हणून. हे कित्याक लागून मागता कित्याक गेली 7 वर्सां जालीं तांकां तोच प्रायस आसा ₹2.30. तेज्या वयर तेंचे आजून पर्यंत वाडोवना. 7 वर्सां जालीं. म्हारगाय खंय पावला आनी हे ₹2.30 भितर तांकां सगळे केअर तांकां स्वता घेवचे पडटा. स्पीकर सर, जशें की तांकां ट्रान्सपोर्टेशन स्वता करचो पडटा, लेबराचे चार्ज तांकां दिवचे पडटा. The House is extended by 5 minutes. लेबराचे पयशे तांकां दिवचे पडटा, प्रिमायसाचे पयशे तांकां रेंटाक जे घेता तांकां रेंट स्वता भरचे पडटा, इंटरनेट यूज करता तेजे पयशे तांकां भरचे पडटा. सो हे खंय तरी ते म्हणटा आमकां फिजिबल ना. सो खंय तरी 7 वर्सां जालीं आतां तरी वाडया
म्हाका दिसता एक डेलिगेशनूय घेवन हांव आमचो दाजी सालकर वास्कोची आमी आनी आमचो गोविंद गावडे आमी वचून सरा कडेन सुद्दां मेळ्ळेले आसा सीएमाकूय मेळ्ळेले आसा सो हेंचे खंय तरी म्हाका दिसता हो टायम येयलेलो आसा कितें तेंचे मार्जीन मनी आसा ते खंय तरी इनक्रीज करचे म्हणून त्याच प्रमाणे जे फेर प्रायस शॉप ओनर्स आसा तेंचे जे आमचे POS मशीन आसा तेजे फाटल्यान ते 10 पैसा चार्ज करता 1 kg फाटल्यान 10 पैसे सो आतां गेली 5 वर्सां जाली हांकां तुमी चार्ज करता POS मशिनाचे 10 पैसा पर kgचे आतां ते कितें म्हणटा 5 वर्सां जाली आतां तरी ते एबॉलिश करचे म्हणून आतां तरी ते फाटीं घेवचे म्हणून सो आयज खंय तरी तांकां मातशें खंय तरी बेनिफीट मेळचें कित्याक हांगाव तेंचे पयशे वयपाक लागले आसा 10 पैसे चार्ज केल्या कारणान सो मागता मंत्र्या कडेन कितें हेचे भितर लक्ष घालचें त्याच प्रमाणे स्पीकर सर देर इज शॉर्टेज ऑफ स्टाफ लायक LDC एंड पिवन एट सिवील सप्लाय आमचे मुर्मगांवचे जे सिवील सप्लाय आसा पळय वास्को ऑफिस तेजे भितर खुबशे आमचे LDC पिवनाचे स्टाफ ना तेजे लागून मातशें मागता की तेजेर लक्ष घालून बेगीनच्या बेगीन आमकां स्टाफ थंय पावोवचे म्हणून त्याच भितर जे आमी सामान हे रेशन कार्ड कोण यूज करता स्पेशली आमचे गरीब लोक जे कमी वर्गाचे लोक आसा तांकां हो बेनिफीट आसा जांकां रायस आनी गंव मेळटा ते हांव मागता स्पीकर सर हांकां जी क्वॉलिटी प्रोवायड करता पळय हेजेर खंय तरी लक्ष दवरपाची गरज आसा एक गरीब लोक ते तांकां एक बरी क्वॉलिटीचे रायस आनी गंव आसा ते मेळचे तांकां कित्याक तुमचे एवरी मंथ कशें आसता स्पीकर सर रेशन घेवपाक 1 तारीख ते 21 तारीखेच्या उपरांत येयले कोण जाल्यार तांकां रेशन कार्ड मेळना रेशन मेळना शॉपाचेर गेले जाल्यार ते 21 तारीख पर्यंत तेंची कट ऑफ आसता बट तुमचो सप्लाय येता तोच 1 तारीख ते 10 तारीख पर्यंत तेंचे कडेन म्हाल आसना तेज्या उपरांत ते कितें करता थोडे आमचे सोसायटीवाले आसा ते कितें करता स्पीकर सर तांकां लोकांक म्हणटा म्हालूच येवना म्हणटा लास्ट 2 दीस उरता पळय 2-3 दीस तेन्ना म्हणटा म्हाल येयला आनी तेजे भितर लोकांक चडांत चड तेजो फायदो मेळना बेनिफीट मेळना लोकांक ते सामान घेवपाक मेळना केन्ना येता आनी केन्ना काबार जाल्यार कळना हेजेर खंय तरी म्हाका दिसता डिपार्टमेंटा कडसून चॅक आसची जेन्ना तांकां सप्लाय जाल्या उपरांत तेंचे रेग्युलर ते शॉप ओपन दवरचे ते बंद दवरून रावता शॉप लास्ट 2-3 दीस उरता तेन्ना ते ओपन करता कोण येता तांकां ते मेळटा बाकीच्यांक मेळना सो हेजेर खंय तरी चॅक दवरपाची गरज आसा त्याच प्रमाणे खुबशे लोकांनी जे आतां न्यू कायदो काडल्या भितर रेशन कार्ड सरेंडर केल्लेले आसा आनी आयज खूब जाण सरेंडर केल्या उपरांत रेशन कार्ड आयज ते खूब जाण कन्फ्यूज आसा बाबा आमचे रेशन कार्ड सरेंडर करपाक लायला अजून पर्यंत आमकां कसलें रेशन कार्ड मेळना सो तांकां जे तुमी आतां रेशन कार्ड दितले ते ग्रीन रेशन कार्ड म्हूण दिवपाचें आसा वो ग्रीन आनी ग्रीन रेशन कार्ड कितें हांकां भितर कांय फेसिलिटी मेळपाना फक्त एक आयडेंटिटी बाबा रेशन कार्ड आपल्या कडेन आसा म्हणून आयडेंटिटीक लागून तांकां दिल्लेलें आसा सो हांव मागता हे लोकांचे भितर जे कन्फ्युजन आसा पळय ते करचें कित्याक अजून पर्यंत कोणाकूय ते ग्रीन कार्ड मेळना बेगीनच्या बेगीन मेळचें स्पीकर सर स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 69 हो खजरलान म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाका खूब लागता कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशी आमी सेल्फ हेल्प ग्रूप केल्लेले आसा महिला मंडळ केल्या कांय ना म्हणल्यार आमची 200-250 महिला मंडळ्स आनी सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा आनी थंयसर ऑलरेडी तुमचे कोर्सीस स्टार्ट आसा स्पीकर सर जशें कितें हँडीक्राफ्टाचे कोर्स जे आसा टेलरींग कोर्स आसा एम्ब्रॉयडरी कोर्स कॉयराचे कोर्स हँडलुमाचे कोर्स प्रिंटींग पॉटरी क्राफ्ट हे जाता आनी हेच्या भितर मॅक्सिमम जे बायलां हे शिकपाक येता स्पीकर सर ही खंयची बायलां येता ही स्पीकर सर हाऊस वायफ येता जे चड शिकलेली बायलां ना जशी 8वी शिकलेली 5वी शिकलेली ही बायलां चडांत चड थंयसर हे कोर्साक येता आनी ही कोर्स आतां 2 कोर्स आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन चालू आसा ऑलमोस्ट म्हाका दिसता थंयसर कांय ना म्हणल्यार 300-400 बायलांनी हो कोर्स केल्लो आसा तो म्हणटा हँडलुमाचो आनी दुसरो म्हणटा तो कॉयराचो आतां हो कोर्स केलो दे हॅव कंप्लिटेड द कोर्स आतां हेन फुडें कितें तांचो फ्युचर कितें सो हांव मागता स्पीकर सर कितें हेजेर लक्ष घालचें आनी हांकां खंय तरी बाबा ते प्रॉडक्ट करता पळय ते तेंच्यांनी गोवोरमेंटान आमचे ते बाय करपाक लागून एक सेंटर दवरचें नाजाल्यार तेंचे कडसून बाबा तुमी म्हयन्याक इतले रेडी करून दिया आमी घेवपाक तयार आसा हो गोवोरमेंटान खंय तरी सांगपाची तांकां गरज आसा कित्याक हांवें तसो चीफ ऑफिसराक सांगून आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हांकां ट्रेनिंगेक लागून एक जागो हे केल्लो आसा मार्केट कॉम्प्लेक्सान सो थंयसरूच त्याच मार्केट कॉम्प्लेक्सान जर हेंच्यांनी जर प्रॉडक्ट केले आनी थंय दवरले जाल्यार गोवोरमेंटान खंय तरी तो परचेस करपाचो हेच्या लागून लोकांक त्या बायलांक जी अनएम्प्लॉयड आसा हाऊस वायफ आसा तांकां कितें तरी एक 4 पयशे मेळटले म्हणून सो इतलें सांगून हांव म्हाका खबर आसा मिनिस्टर हेजे भितर लक्ष घालतलो इंट्रस्ट घेतलो आनी हे करून दितलो म्हणून थँक्यू The House is adjourned till 4:30.